पायऱ्यावर आले त्यांचे स्वागत करते. ओम गम गणपती जयाचा महामेरू बहुत जनाचे आधारू अखंड शीतल गाळपाची सावली आवळीचं मोग दिता. शीतल गाळपाची सावळी आवळीचं मोग दिता. उंच नारळ पोपळी वारो मोगान दोलयता. उंच नारळ पोपळी वारो मोगान दोलयता. केळी काजूच्यो बागो दोनयाबरी उलयतात. नुस्तें मारून रापणकार घर आपले चलयतात. नुस्तें मारून रापणकार घर आपले चलयतात. जायतो लोक मालवणी थोडो कोंकणी भास उलयता. जायतो लोक मालवणी थोडो कोंकणी भास उलयता. देव बरें करूं. आताच्या या अखिल भारतीय कोकणी परिषदेच्या 32व्या अधिवेशनाचे रुजारे पिंटो हे यवकार अध्यक्ष असतात. आता आपण आपल्या पाहुण्यांचं स्वागत करूया. तर स्वागत करण्यापूर्वी इकडे जमलेल्या सगळ्या प्रेक्षकांनी एकदा जोरदार टाळी वाजवा त्यांच्यासाठी. हय बसलेले सगळे सन्माननीय व्यक्ती ह्यांका माझो अगदी मनापासून नमस्कार. आता आपल्याकडे जे मुख्यमंत्री साहेब इले आहेत प्रमोदजी सावंत यांचा स्वागत या कोकणी परिषदेच्या अध्यक्षा उषा राणे करतील. आणि आपल्याकडे जी स्टेजवर ही फुलं आणतात ह्या कन्यांचं नाव हा पलिया अग्नी आणि आदी वेर्णेकर. गेले 2 दिवस ह्यांच्यानी खूप खूप कष्ट केले आहेत या मुलींनी. हो हो कला आणि सांस्कृतिक मंत्री आणि इकडचे चांगले सन्माननीय कलाकार गोविंद गावडे यांचा स्वागत मालवणचे उद्योजक रुजारियो पिंटो करतील. आमच्या सिंधुदुर्गातले आमदार आमच्या सगळ्या अडीअडींचा धावणारे वैभवजी नाईक यांचा स्वागत पालवी कार्यदर्शी सहसचिव गौरीश वेर्णेकर करतील. आमचे माजी नगराध्यक्ष आदरणीय महेश कांदळकर यांचा स्वागत उपाध्यक्ष सुनीता काणेकर करतील. हो टाळी अजिबातच वाजलंच नाही मग इतक्या लांबसून सगळेजण घेत वाजवा जोरात. ज्येष्ठ लेखक अरुण उभयकार ज्येष्ठ साहित्यिक संघटक आणि आत्ताचे अध्यक्ष यांचा स्वागत रुजारियो पिंटो करतील. हो आजचे मानाचे सोयरे दामोदर भावजो हे ज्ञानपीठ पुरस्कार विजेते असत आणि एक उत्कृष्ट कलाकार असत. यांचा स्वागत वेर्णेकर करतील. सदानंद कांडकर करतील. या 32व्या अखिल भारतीय कोकणी परिषदेच्या अध्यक्षा सौभाग्यवती उषा राणे यांचा स्वागत रुजारियो पिंटो करतील.
ह्यो जो सगळो कार्यक्रम तुम्ही आज बघतात ह्याचं सगळं आयोजन हृदय पिंटोनी केलेली हा. गेले 3 दिवस ते खोलीतनं त्या बाहेर पडलेले नाहीत. हे वेर्णेकर त्यांची मिसेस उषा राणे मी हा इलेले ते बघले तर सकाळी 8 वाजल्यापासून रात्री 10 वाजेपर्यंत एका खोलीत बंदिस्त होते सगळे जरा आणि गेले 3 दिवस हे अशा पद्धतीने काम करतात. आता आमचे ज्येष्ठ पालवी अधिकारी वेर्णेकर यांचा सत्कार सुद्धा रुजारियो पिंटो करतील. आता आमच्या मालवणचे ज्यांचा घसघशीत असा उत्स्फूर्त प्रतिसाद सगळ्यांका देतात आणि हा सगळं आयोजन केल्याने तुमच्याकडे एवढी चांगली कविता म्हणून दाखवल्याने हे एक कवी असत, एक चांगले उद्योजक असत, सगळ्यांका मदत करणारे असे हे आमचे हृदय पिंटो म्हणण्यापेक्षा बाबला पिंटो म्हणून यांची ज्यांची ओळख असा त्यांचं स्वागत उषा राणे करतील. आता आपण दीप प्रज्वलनाचे प्रयत्न करूया. काही बसलेल्या सगळ्या मान्यवरांना मी आमंत्रित करते की त्यांच्यानी दीप पेटवतो. फोटोग्राफर आडवे आपल्या आयुष्यात दिव्याचा महत्व खूप असा. जेव्हा आपण शुभ कार्य करतो तेव्हा आपण गावठी भाषेत म्हणतात की पणते लावतो. पणते लावून त्यांचं स्वागत करतो. खयचो सण असलो की किंवा कोणाचा वाढदिवस असलो, कोणाचा आणखी काय असला तर त्याचं औक्षण आपण वाती पेटवून करतो. तसंच त्यांच्या आचार विचारांची, त्यांच्या संस्कृतीची, आमच्या कोकणी संस्कृतीची, कोकणी भाषेची विचारणे करपा खातीर एक माची मेळची ह्या उद्देशान ही अखिल भारतीय कोंकणी परिषदेची स्थापना जाली. तोच उद्देश मुखार दवरून आम्ही आजपर्यंत भारतातल्या 5 राज्यांनी महाराष्ट्र, केरळ, गोंय, कर्नाटक आणि दिल्ली अशा 5 राज्यांनी आम्ही आमचे 1 वर्साक अधिवेशन आणि 1 वर्साक अखिल भारतीय कोंकणी साहित्य संमेलन घडोवन हाडतात आणि भारतभर चिपडिल्ल्या कोंकणी लोकांक एकठांय एक माची मिळवून दितात. त्याप्रमाणे आजपर्यंत अखिल भारतीय कोंकणी परिषदेन 31 अधिवेशनां आणि 24 संमेलनां वरवीं अख्ख्या भारतभर पावपाचो यत्न केलो. तोच एक प्रयत्न हांगा आशिल्लो की भारताच्या तळागाळात बहुसंख्ये बरोबर अल्पसंख्याक विस्तीर्ण कांय लोक उरले तर त्या लोकांपर्यंत आम्ही पावचे, त्या लोकांक आम्ही आमचे भितर सांबाळून घेवचो हो उद्देश आशिल्लो. आणि ह्या उद्देशान आमचे ज्येष्ठ साहित्यीक स्वातंत्र्य सैनीक नागेश बाब करमली हांणी सुचयले की आम्ही 32वें अधिवेशन मालवणा करया, कारण थंय आमचे कोंकणी भाव रावतात, तांकां आमी आमचे भितर सांबाळून घेवया. ह्या दृश्टिकोनांतल्यान हे संमेलन आमी हांगा घडोवन हाडलां. वास्तवीक हे जे अधिवेशन आसा ते 2 वर्सां पयलीं जावपाचें, 2020 जावपाचें. पूण ते वेळाचेर कोरोनाचें संकट आमचे माथ्यार आशिल्ले, ताका लागून हे फुडें वचत रावले आनी ताका मूर्त आज आमच्या ह्या 14 आनी 15 मे 2022 मेळिल्लो आसा. 2 वर्स वास्तवीक अशें आसता की अधिवेशन सोंपलें की अधिवेशनाचो अध्यक्ष आणि अखिल भारतीय कोंकणी परिषदेची कार्यकारिणीचो काळ थंय सोंपता. हो काळ आमचो जो आशिल्लो तो काळ आमगेलो 2020 सोंपपाचो. पूण कोरोनान तो 2 वर्सां वाडयलो आणि ह्या 2 वर्सांत आमकां कसलेच ठोस भरीव किंवा व्हडले कार्यक्रम आमी करपाक शकले नात. पूण आमी आमची कार्यप्रणाली थांबयली ना. ऑनलायन जे आमकां एक नवीन माध्यम मेळ्ळा त्या ऑनलायनान आमी खूब कार्यक्रम केले. उदाहरणार्थ वर्धापन दीस,
राष्ट्रमान्यता दीस मनोमिलनाचा सारखे प्रकारे कार्यावळी कोंकणीच्या संविधान पर्वाची 30 दशकां हाचेर एक कार्यावळ सांवसारीक बायलां दीस कोंकणी परिशद आरंभ आणि हवेस हाचेर कार्यक्रम केले कवयित्री संमेलन भरयलें कोंकणी शिक्षण KG ते PG पर्यंत कशें चलता हाचेर भासाभास विविध वाठारांतल्यान आमी केली कोरोना उपरांत कोंकणीचो काळ कितें कोंकणीचें भविश्य कितें हाचेर भासाभास केली आणि डॉक्टर तानाजी हळर्णकार आणि कोंकणी परिशद हांचे लागींचे नातें कितें हे आमी हाचेर एक कार्यावळ केली आणि ह्या कार्यावळीक भारतांतलेच न्ही तर भारता भायर सुद्दां अमेरिका इंग्लंड दुबय ऑस्ट्रेलिया अशा वाठारांतले कोंकणी लोक ऑनलायन आमकां सामील जाल्ले आणि उपस्थित जाल्ले तांचे मत तांणी मांडिल्ले ह्या कार्यावळीचे आमचे एक आमी एक हे घालून घेतला रीत घालून घेतला की ह्या अधिवेशन उरू किंवा संमेलन उरू त्या वेळाचेर आमी आमचे जे कोंकणी साहित्यीक आसात त्या साहित्यिकान उरू किंवा खंयच्याय कला क्षेत्रांतल्या मनशान उरू जर तांकां साहित्यीक अवॉर्ड मेळ्ळो तर तांचो आमी हांगा भोवमान करतात 2 वर्सां भोवमान स्थगीत जाल्लो त्या प्रमाणे जवळ जवळ 12 साहित्य अकादमीचे भोवमान हांगा जातले त्याच बरोबर आमचे सगळ्यात व्हडले जे भोवमान आसा जांकां ज्ञानपीठ पुरस्काराचो तसोच परम उच्च असो मुकुट जाणें घातला तो ज्ञानपीठ पुरस्कार विजेते आमचे भाई मावजो हांचो सत्कार जातलो त्याच बरोबर काजरो हे पिक्चर सिनेमा आमच्या राष्ट्रीय मळावेले तांकां इनाम फावो जाला अवॉर्ड फावो जाला जी कथा आशिल्ली डॉक्टर प्रकाश पर्येकर युनिव्हर्सिटीचे जे शिकयतात आणि ताजे निर्माते जे आशिल्ले राजेश पेडणेकर ह्या दोगांचेय आमी हांगा आज सत्कार करतले त्यानंतर ह्या प्रसंगाचे औचित्य साधून काय जे लेखक आसात ते लेखक हांगा आपली पुस्तक प्रकाशित करतात तांकां एक मान मेळटा की परिशदेची माची मेळटा आणि गेस्ट मेळटात ह्या हवेसान ते पुस्तक हांगा प्रकाशीत करतात जवळ जवळ 20 पुस्तकां हांगा प्रकाशीत जातली मुख्यमंत्र्याच्या हस्तुकी आता सगळ्यात म्हत्वाचो जो मुद्दो म्हाका सांगपाचो आसा की आमी ही अखिल भारतीय कोंकणी परिशदेचे 32वें संमेलन हाची कार्यक्रम पत्रिकाचे उद्घाटन करचें आणि आमच्या मुख्यमंत्र्याक परिशदेच्या वतीन एक शुभेच्छा दिवची ह्या दृश्टिकोनांत आमी तांची भेट घेवपाक गेल्ले आमकां कल्पना नाशिल्ली की मुख्यमंत्री आमकां कितलो वेळ दितले कशे तरेन तांचे कडेन उलयतले आनी कितें उलयतले पूण भावंडानो आनी भयण्यानो सांगपाक म्हाका इतली उमेद आनी आनंद दिसता आनी मनांतल्यान खोशी जाता की ताणें आमकां इतली बरे तरेन ट्रिटमेंट दिली विशेश करून आमची कोंकणी परिशद 4 राज्यांनी 5 राज्यांनी कशी चलता तांचे कार्य कितें 4 राज्यांतली तांची कामकाज कितें आसा जे प्रश्न आमकां अपेक्षीत नाशिल्ले ते तांणी विचारून कोंकणी बद्दलची आपली आस्था अतिशय प्रेमान आमकां दाखयली अतिशय आपुलकेन तांणी कोंकणी परिशदेच्या कार्याची आणि 4 राज्यांतल्या 5 राज्यांतल्या कोंकणीच्या अस्तित्वाची कोंकणीच्या माहितीची तांणी आमकां आमचे कडल्यान खबर घेतली सर आमकां मनांतल्यान आमी भरून पावले इतल्यानच सोंपलें ना हांगा तर तांणी इतलें सांगलें की तुमी हें अधिवेशन मालवणां दवरलें म्हणलें हय जालें आमचें सगळें फिक्स जाला तर म्हणपाक लागले फुडलीं जें अधिवेशन आसा तें केरळा करा कारण ताणें केरळाची परिस्थिती सांगलें केरळा कोंकणी अकादेमी आसा केरळाक कोंकणी माध्यमाच्यो देवनागरी लिपींतल्यो शाळा आसात हें जेन्ना तांकां कळ्ळें तेन्ना आमकां सांगलें की फुडलें अधिवेशन जें आसा तें तुमी केरळा करा आपलो जाय तो आदार तुमकां मेळटलो इतलें हें जातकच म्हाका म्हाजेर एक जबाबदारी पडली की ह्या उतर हांवें दिला तें उतर हांवें पूर्ण करपा जाय तें उतर पूर्ण करपा जाय जाल्यार हांवें केरळच्या प्रतिनिधी कडेन संपर्क करपा जाय भायर सरलें पयलें तांच्या ऑफिसांतल्यान भायर सरलें पयलीं केरळच्या प्रतिनिधी कडेन ज्येश्ठ साहित्यिका कडेन कॉन्टॅक्ट केले संपर्क साधलो आनी बाबा अशें आमकां सांगलां कितें करया तर तांणी सांगलें मॅडम तुमी कांय भिनाकात आमी करया आनी तांच्या सहकारान आनी मुख्यमंत्र्यांच्या सुचनेन फुडलें अधिवेशन आमचें फुडलें संमेलन जें आसा तें केरळा करतलें अशें हांव तुमकां आज जाहीर करता इतल्यानच हांगा आमची खोशी थांबली ना तांकां भेटले सगळें जालें बरे भशेन उलयलें
खूप वेळ उडयला आमी आमचे अपेक्षे भायर वयले भायर लोकांची गर्दी लागिल्ली आशिल्ली पुरा हॉल खायले भरिल्ले पूण आमचे कडेन ते मनमेकळेपणान आनी अगदी खनसाने उलयले आमी खोशयेन भायर सरतात आसात तोच ते आमकां आपयले आनी सांगले तुमच्या ह्या अधिवेशनाक आपूण मुद्दम येतलो तेन्ना तर आमची खोशी गगनात मावून जाली आनी त्या भाशेन आपली उतर ताणें पुराय केल्ली आसा तो तुमकां खरेंच धन्यवाद परिस्थितीच्या वतीन आनी तुमच्या सगळ्यांच्या वतीन आनी एक म्हाका सांगन दिसता तांच्याच फुडाकारान आमी कदंबा बसी कडेन कॉन्टेक्ट केले कदंबान आमकां 2 बसी दिल्यो कन्सेशनाचेर आनी जाका लागून आमी गोंयचे प्रतिनिधी चडांत चड हांगा हाडपाक शकले कांय प्रतिनिधी ट्रेनीन आयल्यात आपल्या गाडयेन आल्यात पूण त्या 2 बसींनी आमी ह्या प्रतिनिधीक हांगा हाडले आमी हांव कदंबा मंडळाक बी हांव ह्या वेळाचेर धन्यवाद दिता शिक्षण खात्यान काही शिक्षकांना आमकां विचारले आमी ऑन ड्युटी येतालो आमी कितें करपाचें म्हण पण एकदम फाटले 2-4 दिसां भितर शिक्षण खात्याक आमी लेटर दिले आनी शिक्षण खात्यान विदीन 2 दीस सगळे शिक्षकाक हांगा ऑन ड्युटी येवपाच्या ऑर्डर काडली शिक्षण खात्याचे हांव भोव उपकारी आसा लास्टाक म्हाका वर्सा टायमाचें बंधन आसा शेवटाक हांव इतलें सांगता की आमचो हो कार्यकाळ 2020 सोंपपाचो कोरोनान तो वाडयलो तरी आमी ओगी बसतना ऑनलायन कार्यावळी उपाध्यक्ष सुनीता काणेकर सरकार्यदर्शी सुफला गायतोंडे पालवी कार्यदर्शी गौरीश वेर्णेकर भांडारी शशिकांत पुनाजी आमचे पुण्याचे वांगडी आल्फी मोंतेरो केरळाचे वांगडी RS भास्कर बेळगांवचे वांगडी लुईस रॉड्रिगीस गोंयचे वांगडी सदानंद काणेकर आनी फादर आतायत मावजीन ह्या सगळ्यांच्या सहकार्यान हांवें परिषदेच्या अध्यक्षपदाची धुरा सांबाळली आनी ताका योग्य न्याय दिवपाचो यत्न केलो हे सगळे ताचे बरोबर तुमी सगळे 4 राज्यांतले जे कोंकणीचे प्रेमी आसात आमचे जनरल कावन्सील आसात त्या सगळ्यांच्या आदारान हांवें मागीर ह्या अध्यक्षपदाच्या पदाक न्याय दिवचो प्रयत्न केलो आज म्हजी कारकीर्द हांगा सोंपता ते सोंपतना तुमकां सगळ्याक हांव धन्यवाद दिता म्हजे कार्यकारी मंडळ म्हजे जनरल कावन्सील मेंबर सगळ्यांक हांव धन्यवाद दिता आनी आतां हांव अध्यक्षपदाची सुत्रां आमचे भावी अध्यक्ष अरुण उबयकर सर हांचे कडेन सोंपयता तुमी सगळ्याक देव बरें करूं धन्यवाद परत एक तुमकां सगळ्यांक धन्यवाद देव बरें करूं अशें आमी मेळून मिसळून कोंकणीचें कार्य आनी परिस्थितीचें कार्य फुडें व्हरया देव बरें करूं आता ज्यांच्या हातात पुष्पगुच्छ दिल्याने उषा राणेंनी ते आता ह्या वर्षीचे अध्यक्ष असत आणि त्यांचं सगळा कार्य असाच सगळा वाढत जावं ह्याच्यासाठी तुम्ही एकदा जोरात टाळी वाजवा बघूया या अखिल भारतीय कोकणी परिषदेचा 32वा अधिवेशन ह्याची आठवण म्हणान एका सुंदर स्मरणिकेचा प्रकाशन करूचा असा आणि या स्मरणिकेचे संपादक असत गौरीश वेर्णेकर मुख्यमंत्र्यांच्या हस्ते त्यांचं स्वागत होईल तुमका सांगू ही अशी अधिवेशना वरचेवर मालवणात भरात होईल कारण मालवणातली माणसं तशी काही बाहेर घालत नाही मालवणात बरेच कलाकार होऊन गेले बरेच दिग्दर्शक होऊन गेले पण दुसऱ्यांचं जेव्हा बघतो ना तेव्हा त्याच्यापेक्षा आपल्याला जास्त शिकायला मिळतात मी तुमका खरा आणि अगदी मनापासून सांगतोय मी आतापर्यंत इतर खायच्या कार्यक्रमात असा थोडाफार निवेदन केलेलं होतं पण आज हृदय पिंटून माझ्यावर विश्वास दाखवून सुजा आमचं असं अधिवेशन असा सगळे कवी लेखक वगैरे यायचे असत आणि त्यांना मालवणी बोलणारी कोणतरी एक बाई हवी होती म्हणून तुझं नाव माझ्या लक्षात येईल तर तू ह्या करशील काय असं म्हटल्यावर मी लगेच होईकार म्हटलंय कशात कारण माका गेल्या 2 दिवसात मी जेव्हा त्या बंदिस्त खोलीत येऊन बघी तेव्हा ह्या वेर्णेकरांनी माका इतकं चांगलं मार्गदर्शन केले नाही की त्या अगदी आयुष्यात माका सगळीकडेच उपयोगी पडत आता
आता या अधिवेशनाचे मुख्य पाहुणे जे असत गोविंद गावडे हे कला संस्कृतीचे मंत्री असत तेव्हा मी हिंका सॉरी मध्ये जरा डिस्टर्ब करते. आता मी विनंती करते आमचे कांदळगावकर सर आहेत त्यांनी आपले मनोगत मांडावे. हॅलो, नमस्कार. सन्माननीय व्यासपीठावर उपस्थित गोवा राज्याचे मुख्यमंत्री प्रमोदजी सावंत सर, कला आणि सांस्कृतिक मंत्री गावडे साहेब, ज्ञानपीठ पुरस्कार विजेते दामोदर गावजे साहेब, आमचे कुडाळ मालवणचे आमदार वैभवजी नाईक साहेब, ज्येष्ठ लेखक अरुण उमयकार, गायतोंडे साहेब, या 32व्या अखिल भारतीय कोकणी अधिवेशनाचे अध्यक्ष उषा राणे आणि आमचे मित्र दुधारे पिंटो. पहिल्या प्रथम या 32व्या अधिवेशनात मी माझ्या शुभेच्छा देतो. मी जेव्हा अधिवेशन सुरू झालं तेव्हा व्हॉट्सअपवर एक पोस्ट फिरत होती, हाव कोकणी असा, हाव घरात कोकणी उलयता आणि तुम्ही म्हणून पुढे त्याचं प्रश्नचिन्ह होतं. मला वाटतं हे जेव्हा प्रश्नचिन्ह निघून जाईल तेव्हा तुमचं खरं हे अधिवेशनाचं फलित होईल असं मला वाटतं. कारण घरापासून सुरुवात झाली पाहिजे. असं प्रत्येक कुठलीही भाषा असेल ती घरापासून सुरू झाली पाहिजे. पण थोडीशी आपल्याला आपली भाषा बोलताना लाज वाटते असं मला वाटतं. आणि याचं प्रत्यंतर पूर्वी आम्हाला जेव्हा मुंबई मालवण एस टी प्रवास करायचो तेव्हा मालवणमध्ये सगळे गाडीत बसल्यानंतर बेफाम मालवणी बोलायचे आणि 10 किलोमीटरवर गेल्यानंतर हळूहळू अशुद्ध मराठी सुरू व्हायची ती मुंबईपर्यंत. आणि मुंबईला उतरले का कुठल्याही रिक्षात बसू तो मालवणी आहे मराठी असलं तर तिकडे हिंदी सुरू करायची. ते जर लोकांनी सोडलं असतं तर आपली सगळी भाषा कुठे पण जाऊन पोचली असती. मच्छिंद्र कांबळे आमचे बापूजी यांनी जर मालवणी कोणाला समजणार नाही म्हणून जर वसुरवण हे नाटक काढलंच नसतं तर मला वाटतं त्याचे 5,000पेक्षा जास्त प्रयोग महाराष्ट्रात आणि महाराष्ट्राबाहेर पण त्यांनी प्रयोग केलेले ते झालेच नसते. त्याच्यामुळे कुठलीही लाज न बाळगता आपण या ठिकाणी जर ही भाषा पुढे करण्यासाठी जे आपलं परिषदेचं फलित आहे ते त्याच्यावरच पूर्ण अवलंबून आहे. जास्त काय बोलत नाही. आज या ठिकाणी या परिषदेसाठी पूर्ण महाराष्ट्रातून लोक आलेले आहेत. तर मी या आयोजकांचे या ठिकाणी खरोखरच आभार मानतो. म्हणजे तुमचं अधिवेशन होऊन जाईल पण आमचा त्याच्यातला स्वार्थ एवढाच आहे की जवळजवळ 150-200 माणसं आले आहेत. त्यांनी मालवणच्या पर्यटनाचा लाभ घेतलेला आहे आणि मला वाटतं त्याच्यानंतर बहुतेक हे 150 लोक जाऊन आमच्या मालवणचा प्रसार आपापल्या गावात करतील आणि आमच्या मालवणच्या प्रसारात त्यांनी भर काढतील असं मला वाटतं. यानिमित्त आदरणीय मुख्यमंत्री साहेब आमचे मी आभार मानतो आणि अभिनंदन करतो. कारण आमचे मित्र दुधारे पिंटो यांची मालवणी कविता आपण गोवा राज्याच्या 9वीच्या पाठ्यपुस्तकात घेतली त्याबद्दल समस्त मालवणवासियांतर्फे आपले आभार मानतो. या अधिवेशनात माझ्या शुभेच्छा देतो आणि थांबतो. जय हिंद, जय महाराष्ट्र. आता आजचे पाहुणे आमच्या मालवणचे आमदार वैभव नाईक हे आपले 4 शब्द बोलतील. पण माझी इच्छा ते मालवणी ऐका पुस्तक असत तेव्हा तुम्ही मालवणीत भाषण करा. महाराष्ट्राचा आराध्यदैवत छत्रपती शिवरायांना वंदन करून 32व्या कोकणी साहित्य संमेलनाच्या उद्घाटनाप्रसंगी उपस्थित गोव्याचे सातत्याने 2ऱ्या वेळा मुख्यमंत्री झालेले आणि आपल्या सर्वांना ते सिंधुदुर्गचे सुपुत्र असल्याचा अभिमान असलेले प्रमोदजी सावंत, या गोवा राज्याचे पर्यटन मंत्री गावडे साहेब या ठिकाणी उपस्थित असलेले, ज्यांचे कला अकादमीचे या ठिकाणी पुरस्कार या ठिकाणी ज्ञानपीठ पुरस्कार मिळाले ते दामोदर गावजी, या संमेलनाच्या माजी अध्यक्षा श्रीमती उषा राणे, या संमेलनाचे अध्यक्ष अरुण उमयकर, ज्यांच्यामुळे हे संमेलन या सिंधुदुर्गात आणि मालवणात होतं आहे ते आमचे या संमेलनाचे स्वागताध्यक्ष रुजिर पिंटो, माझे सहकारी महेशजी कांदळगावकर आणि उपस्थित संपूर्ण भारतातून आलेले कोकणीवर प्रेम करणारे माझे सर्व साहित्य प्रेमी बंधू आणि भगिनींनो, खरं तर आपलं सर्वांचं या मालवण शहरामध्ये स्वागत करतो. हे मालवण शहर जरी छोटं असलं तरी या शहराला ऐतिहासिक परंपरा आहे. छत्रपती शिवाजीराजे महाराज यांच्या पदस्पर्शाने ही पावन झालेली भूमी आहे. महाराजांनी स्वतः आपल्या समोरचा सिंधुदुर्ग किल्ला स्वतः या ठिकाणी बांधला. ज्या सभागृहात आपण बसलोय त्या सभागृहाच्या बाजूलाच बॅरिस्टर नाथपै सेवांगण म्हणून एक संस्था आहे. खरं तर बॅरिस्टर नाथपैंनी
संसदेमध्ये आपल्याला माहिती असेल त्यांचं काम. त्याचबरोबर गोवा कोकणसह संपूर्ण महाराष्ट्र बेळगावसह एकत्र राहायला पाहिजे म्हणून त्यावेळी त्यांनी चळवळ या ठिकाणी उभी केली होती. ते बॅरिस्टर नाटकांची भूमी आहे. आणि खरं तर या साहित्य संमेलनाला आपल्या देशातनं अनेक ठिकाणं लोक आलेले आहेत. खरं तर 31 साहित्य संमेलन ही महाराष्ट्राच्या बाहेर म्हणजे देशामध्ये कोचीनपासून बेंगलोरपासून मुंबईपासून वेगवेगळ्या मोठ्या शहरामध्ये झाले. परंतु या साहित्य संमेलनाच्या अध्यक्षांनी या ठिकाणी हे छोटं शहर निवडलं त्याबद्दल आपलं मनापासून आभार व्यक्त करतो. खरं तर प्रत्येक भाषेचं एक प्रभुत्व असतं. आपल्या प्रत्येकाला आपल्या भाषेबद्दल प्रेम असतं, आपल्या भाषेबद्दल अभिमान असतो. खरं तर आम्हाला मराठी भाषेबद्दल सुद्धा अभिमान आहे. त्याचबरोबर आज रुजुरी पिंटोसारखे एक लेखक सुद्धा अनेक काव्य संमेलनामध्ये आपली कोकणीमध्येच कला या ठिकाणी साजरी करतात. आज माझ्यासारख्या लोकांना सुद्धा कार्यकर्त्याला सुद्धा कोकणी भाषा समजते. खरं तर आम्ही ती बोलू शकत नाही, परंतु आज अनेक लोकांचे साहित्य आम्ही कोकणीमध्ये या ठिकाणी वाचलेले आहे. निश्चितपणे या संमेलनाच्या माध्यमातून आपल्या कोकणी भाषेचा प्रचार आणि प्रसार संपूर्ण भारतभर या ठिकाणी होईल. आपल्या सिंधुदुर्ग जिल्ह्यात आणि महाराष्ट्रात सुद्धा याचा प्रचार होईल आणि हेच खरं संमेलनाचं श्रेय असेल. या पुढच्या काळामध्ये सुद्धा अशी संमेलनं वारंवार या ठिकाणी होईल. आज आपल्या माध्यमातून खरं तर अनेक आपण साहित्यिक बघितले. आज बंगालचे असू देत, महाराष्ट्रीय साहित्यिक असू देत, आपल्या स्वतःच्या भाषेमध्ये त्यांनी लिहिलं ते साहित्य अमर झालेलं आहे. आणि त्यामुळे कोकणीमध्ये सुद्धा जे साहित्य आपण लिहाल ते अमर साहित्य झालेलं आहे. आणि हे साहित्य आपण टिकवलं पाहिजे, यासाठी अशी संमेलनं झाली पाहिजेत. खरं तर गोवा हे आमच्या जवळचं राज्य आहे. आमच्या जवळच्या जिल्ह्याला लागून असलेलं गोवा राज्य आहे. आज प्रमोद सावंत या ठिकाणी मुख्यमंत्री सुद्धा म्हणून या ठिकाणी काम करत आहेत. खरं तर आमचा सातत्याने सगळे सोयरे आमच्या गोव्यामध्ये आहेत, आमचे नातेवाईक गोव्यामध्ये आहेत, आमचा व्यवसाय गोव्यामध्ये आहे. फक्त आमचा पक्ष तिकडे नाही आहे. त्यामुळे निश्चितपणे तुम्हीच आमचे या ठिकाणी आमचे गोव्याचे मुख्यमंत्री म्हणून आमच्या बरोबर कार्यरत आहात. आणि निश्चितपणे जिथे आम्हाला गरज असेल तिथे निश्चित तुम्हाला हात या ठिकाणी देऊ. आपल्या सर्वांचं मनापासून या ठिकाणी यामध्ये स्वागत करतो. आणि या संमेलनाच्या माध्यमातून या पुढच्या काळामध्ये सुद्धा असेच या ठिकाणी साहित्यिक या ठिकाणी घडतील. आणि तुमच्या सर्व कोकणी साहित्याला या संमेलनाला शुभेच्छा देतो. आणि आपली काही गैरसोय झाली असेल तर या विभागाचा आमदार म्हणून दिलगिरी सुद्धा या ठिकाणी व्यक्त करतो. जय हिंद, जय महाराष्ट्र. आता मी आमंत्रित करते आहे या अधिवेशनाचे ज्ञानपीठ पुरस्कार विजेते दामोदर भाऊजो यांच्याने आपले 4 शब्द आपले तुमका सांगायचे. नदी नावाच्यो भोगलो जाल्ले हांवें खूब पळयल्यात. म्हाका कांय जाग्यार दिसली ना. देव बरें करूं. माचयेर बशिल्ले गोंय राज्याचे मुख्यमंत्री हेचे उद्घाटक भोवमानेस्त डॉक्टर प्रमोद सावंत, आमच्या सगळ्यांचे माये मोगाचे आनी चड करून साहित्यकारां खातीर खूब प्रिय आशिल्ले गोंयच्या कला आनी साहित्य या डिपार्टमेंटाचे मंत्री भोवमानेस्त गोविंद बापू गावडे. हांव सगळ्यांची नांव घेना, तितलें म्हाका तांचीच झापून दिल्लीं आसात ती आनी कमी जावपा नाकात. सगळे व्यासपीठाचेर बशिल्ले सगळे म्हारेस्तानो आनी म्हजे मुखार बशिल्ले जे म्हालगडे आसात आनी लेखक आसात आनी जे कोंकणी साहित्याचे कोंकणीच म्हणना साहित्याचे रसीक आसात, त्या सगळ्यांक हांव अभिवादन पयलीं करतां आनी 2 उतरां हांव तुमचे मुखार दवरपाक सोदतां. पयली गजाल म्हळ्यार हें साहित्य परिशद. हें साहित्य संमेलन न्हय. साहित्य संमेलनात आमी फकत साहित्याच्यो गजाली करतात आनी साहित्य परिशदेक कोंकणी परिशदेक आमी कोंकणी समाजाक जे प्रश्न पडटात त्या प्रश्नाक जाप सोदपाचो प्रयत्न करतात. तातूंत भितर साहित्य आयलेंच. मेन कितें सह अधिक ईत म्हणजे सहीत जे सहीत येता तें साहित्य. त्या नदरेन कोंकणी समाजाच्या सहीत जें येता ताजी जर आमी एक वेळार काळजी घेतली ना मागीर साहित्यान खंय उरतलें. म्हणून कोंकणी परिशद एक म्हत्वाची भुमिका ह्या चळवळीत निभायता हें म्हत्वाचें. ह्या वावराक खरें म्हळ्यार गती दिवपाची गरज दिका आनी गती. 1939 वर्सा परिशद सुरवात जाली आनी फाटल्या इतले काळात खूब व्हडली मजत तांणी गाठली. म्हाका दिसना संवसारांत आनी खंयचीच भास आसत
जी इतली इतिहासाच्या चपणा फोडून पासून 1961 पासून 2022 मेरेन येदी व्हडली मजत जाणी घातली अशी म्हाका दिसता. सबंद भारतांतलीच न्ही संवसारांतली एकमेव भाशा ही कोंकणी अशें म्हणल्यार अतिताय जावपाक फावना. ह्या वावराक आतां गती येवपाक जाय. परिशदेन तांकां दिका दिली, योग्य दिका तांकां मेळ्ळी, आमचे मलगड्याचे आमी उपकार मानया. पण हाचे फुडें जे जाळवणदार ही धुरा सांबाळटले तांचे कडेन मागता की ह्या वावराक गती हाडपा खातीर आज सुदैवान आमचे सरकार कोंकणीच्या विकासा खातीर बांदील आसा आनी आमचे शेजारी आमचे कोण दुस्मान नात. तेन्ना आज जो आमचो समन्वयाचो काळ आसा ताचो फायदो घेवन आमी चडांत चड वावर करून ह्या वावराक गती दिवया आनी तातूंत तुमचोय बी सहभाग आसूंक फावो. हांगा हांव फकत एक गजाल आमचे दोन म्हालगडन मंत्री हांगा आसात जांचो कोंकणी साहित्या कडेन संबंद येता, कोंकणी चळवळी कडेन येता. आमचे मुख्यमंत्री आसात आनी कला संस्कृती मंत्री आसात. कांय वर्सां पयलीं सुमार 15-20 वर्सां पयलीं गोंयांत एक प्रयत्न जाल्लो. कोंकणी ऑन द वेब जेन्ना इंटरनेट सुरू जालें तेन्ना कोंकणी ऑन द वेब, मराठी ऑन द वेब म्हणून एक कार्यक्रम केल्लो IITन. आनी त्या IITन फुडाकार घेवन आमकां मदत करपा खातीर आनी तुमकां खबर आसा तेन्नाचे मुख्यमंत्री मनोहर बाबांचे IIT कडेन संबंद आशिल्ले. तांणीच फुडाकार घेवन एक प्रयत्न केल्लो आनी आमची डेलिगेशन 4-5 जाणांची डेलिगेशन मुंबय गेल्ले, तातूंत हांवूय आशिल्लो. आनी तेन्ना तांणी जो वावर केला आमचे सर्च इंजीन कशें तयार करपाक जाय, आमचो थिसोरस कोंकणीत कसो तयार जावपाक जाय, ह्या संबंधान बेजीक जो वावर आसा पयलीं तो आमी सुरवात करचो म्हणून. आनी तांचो सगळो तेंको आशिल्लो. दुर्दैवान कांय काळ गेलो आनी हें फाटीं पडलें. आनी म्हाका दिसता आयज तंत्रज्ञान विज्ञान ज्या वेगान फुडें वता तेन्ना आमच्या सरकारांनी हातूंत लक्ष घालून अशे तरेचे एक म्हणजे पयलीं आमकां थिसोरस जाय आनी दुसरें एक सर्च इंजीन तयार करून कोंकणीचो वावर अदीक गतीन फुडें व्हरपाचो प्रयत्न आसा. त्या कामा खातीर आमचे मदीं साहित्यांत रस आशिल्ले आनी विज्ञानांत आनी तकनिकी ज्ञान आशिल्ले आमचे मदीं आसात. तांचो फायदो घेवचो आनी हो वावर अदीक नेटान फुडें व्हरचो. आमचे सरकार उदार हातान आमच्या सगळे वावराक आदार करता. पूण म्हजो एक शीण आसा, वावराक पयसो दिलो, फंड दिलो म्हणून काम सोंपना. तो फंडाचो उपयोग सारको जाता काय ना, ज्या कामा खातीर हो फंड दिला त्या फंडाचो योग्य उपयोग जाला काय ना, आनी जर तो उपयोग जाला पूण कमी पडला जाल्यार ताका आनी आदार दिवपाची गरज आसा काय ना, हातूंतय सरकारान लक्ष घालचें. कांय वेळार 5-10 लाख रुपये दिवन काम करपाक लायतात आनी 2 लाखाचेंय काम जायना. आनी कांय लोकांक 2 लाख दितात आनी 5 लाखाचें काम जाल्लें आसता. हावा शिवा करून काम करतात. अशी लोकांक आदार दिवपाची गरज आसा. आनी ह्या खातीर एक ओवरलूक करपा खातीर एक अशी तरी तांचे कडेन यंत्रणा आसूंक जाय. पयसो दिलो, काम जालां काय ना तें पळया. कोंकणी अकादेमीक वर्सां वयली अमकी लाख दितात. त्या लाखांतल्यान कितले लाखांचें काम जाता म्हणजे असो हाताक लागीं सारकें टेंजिबल काम कितें जाता तेंय पळोवपाची गरज आसा. त्या खातीर तांचेर चॅक जाय, योग्य तरेचो चॅक जाय. कोणी सरकाराचे एक मंत्र्याचे एक आमदाराचे हीत पळोवन न्ही, कोंकणी चळवळीचे हीत पळोवन. त्या कोंकणी चळवळ ही फक्त लेखकाची चळवळ न्ही, कोंकणी भास आनी कोंकणी साहित्य एक माध्यम. इट इज नॉट एन एंड इन इट सेल्फ. हें लक्षात दवरपाक जाय. हें एक साधन, साध्य न्ही. साध्य कितें, जेन्ना कोंकणी भाशेचो आनी कोंकणी साहित्याचो विकास जातलो तेन्ना कोंकणी समाजाचो विकास जातलो, गोंयचो विकास जातलो. म्हणून कोंकणी हें साधन मजबूत करया. आमी साध्या मेरेन पावतले अशें म्हाका सांगपाचें आसा. खूब जाणांक दिसता कोंकणी भास ही ल्हान. कोंकणी खंयचीच भास संवसारांतली ल्हान म्हणू नाका म्हणजे मित्रांनो. ल्हान आसात ते संख्या
आमची कोंकणी उलोवपी सबंद संवसारांतले जर आमी एकठांय केले, भायर आशिल्ले आनी भारतांत आशिल्ले जाल्यार पासून 50 लाखांचे वयर वचना. हांव नंबर एकालो फुगोवंक सांगता अशें तुमकां दिसता आसत, पूण भायर जे आसात आनी भितर आसात ते सगळे धरले जाल्यार आमी 50 लाख आसात. महाराष्ट्रांत कितले आसात? 9.5 कोटी 10 कोटीचे सुमार लोक आसात मराठी भाशेंत. आनी गोंयांत कितले आसात? 15 लाख. तातूंतले कोंकणी उलोवपी कितले आसात आनी भायले कितले आसात पळोवचें पडटलें. पूण हांव इतलें सांगूंक सोदतां, 50 लाखाची कोंकणी भास ही कमी समजूं नाकात. 50 लाखाची इडीश भाशेक बरोवपी आयज सिंगर नोबेल प्रायज घेवपा पावलो. तुमच्याच भाशेक उपकार करून ल्हान म्हणू नाकात. भास केन्नाच ल्हान आसना. ती कोंकणी आसूं, ती मराठी आसूं, ती बंगाली आसूं, ती हिंदी आसूं, सगळ्यो भाशा बरोबरच्यो. साहित्य अकादमी हीच मुखार दवरून भाशाक प्रोत्साहन दिता. आनी म्हाका खरेंच हांव उपकारान आसा की कोंकणी भारतीय केंद्रीय साहित्य अकादमी सारकी संस्था अशा खंयच्याय भाशेक उणाक लेखना, कमी लेखना, तांकां बरोबरची लेखतात. म्हणून आज हांव खंयच्याय भारतीय साहित्यकारा बरोबर माणयेक माणी लावन बसूंक शकता. आनी ही संद गोंयच्याच न्ही, कोंकणीक बरोवपी प्रत्येकाक मेळूंक फावो. आनी ह्या खातीर आमी प्रयत्न करूंक जाय. खूब जाणां दिसता मराठीत म्हाका कोणी मेळटात. पयलींच हांवें म्हज्या हातान एकल्याचो सत्कार जालो. 150 पुस्तकांचो कोंकणींतल्यान सगळे भाशांतल्यान मराठींत अनुवाद केला. कौतुक करपाक जाय, खरेंच कौतुक करपाक जाय. म्हाका पयर उदगिराय केले कडेन कोण मेळपा येता ते सांगताले ह्यांनी ना 100 पुस्तकां लिहिली, ह्यांनी 100 पुस्तकां लिहिली. इश्टानो, पुस्तकांच्या संख्येन हांव कोट करता. सुरेश भट हो मराठींतलो नामनेचो कवी आनी गझलकार. ताणें कडेन बरोवन दवरला, पुस्तकांच्या संख्येवरून जर एखाद्या साहित्यकाराचा दर्जा समजला जात असेल किंवा कोणाला साहित्यकार तुम्ही समजत असाल तर प्रत्येक वेळी डझनभर पिल्लांना जन्म देणारी डुक्करीण तिला वाघीण म्हटलं असतं लोकांनी. त्यांना इष्टानो कोणी लेखक 4-5 पुस्तकं बरयता, हांवें फक्त 5-25 पुस्तकं बरयला आसतलीं, पूण हांव ल्हान लेखक जायना. तशेंच आमचे मदीं 100 लोक 100 पुस्तकां बरोवपी कोणी आसलो म्हणून ताका उणाक लेखनाकात. तेन्ना आपली भाशेक आनी आपली साहित्याक उणाक लेखची न्ही. आनी त्याच खातीर ह्या अशे तरेच्या परिशदांची गरज आसा. आमच्या सरकारान जो आदार दिला त्या पयशांच्या आदाराची म्हाका किंमत ना. म्हणजे म्हाका पर्सनली तांकां आसत हांवें ताका, पूण म्हाका खूब आनंद जालो आमच्या मुख्यमंत्र्यान जे अगत्य दाखयलें. हे आपली फंक्शन समजून ते हांगा आयले. आमचे कला आनी संस्कृती मंत्री हे सदांच आमचे बरोबर आशिल्ले. आनी हाजे वरवीं ते नाशिल्ले अशें न्ही, पूण ते सदांच आमचे बरोबर आसत. आमी ग्रहीत धरून चलतात. हाजे मुखार आमकां एक आनंद मेळ्ळा, उर्बा मेळ्ळ्या की आमच्या मुख्यमंत्र्यांकी आमकां गृहीत धरपाचो अधिकार आज प्राप्त जाला. ह्या खातीर हांव तुमकां सगळ्यांक आनी मनस्कार उपकार मानता. देव बरें करूं. दामोदर मावजो, आता मी पण सांगते तुमचा देव बरे जाव. तुम्ही आज आमच्या सगळ्या माणसांका योग्य ते मार्गदर्शन केलात. सरकारचे पैसे मिळाल्यानंतर त्याचा योग्य वापर करू खरो. पुस्तकाबद्दल तुम्ही लेखनाचं सांगितलात. मी तुमका सांगते, मी सुद्धा एक नाटकात काम करणारी मुलगी आहे. लेखकांबद्दल मला खूप ओढ हा, कारण नाटकातली माणसं लेखकांनी लिहिलेला पाठांतर करून बोलत शकतात, पण लेखन करणं ही खूप अवघड गोष्ट हा. तर आता ह्याच्यानंतर उषाताईंका 2 मिनिटासाठी काहीतरी बोलायचा म्हणाल ते येते. सॉरी, मातसो प्रोटोकॉल मोडलो आहे. तकलेंतल्यान म्हजे गेले. आमच्या मुखार बशिल्ले जे कोंकणीचे म्हालगडे, ज्येष्ठ श्रेष्ठ साहित्यीक, पत्रकार, विविध मिडियाचे जे हांगा मिडिया जे आयिल्ले आसात तांकां हांव येवकार दिना. सगळ्यांनी म्हाका भोगसूचें, म्हाजी क्षमा मान्य करून घेवचें. तुमचे उपकार मारता की तुमची इडोळ नांव जे हांवें घेतली ना. आतां तुमकां सगळ्यांक पद हांव पत्रकार आसूं, विविध मिडिया आसूं, आमचे ज्येष्ठ श्रेष्ठ साहित्यीक आसूं, कोंकणीचे म्हालगडे आसूं, सगळ्यांक हांव मना काळजासान येवकारता. धन्यवाद. आता आमचे मुख्य पाहुणे गोविंद गावडे हिंका मी आमंत्रित करते. त्यांच्यानी 4 शब्द सांगूचे.
हे कला आणि संस्कृती खात्याचे मंत्री असत, पण त्याही पेक्षा ऐतिहासिक नाटकातले एक चांगले नट असत. शिवाजी, संभाजी ह्यासारखे रोल हे अजूनही मंत्रीपदाक असताना ते करतात म्हणून म्हाका यांचं खूप कौतुक वाटतं. अखिल भारतीय कोकणी परिषदेच्या ह्या 32व्या अधिवेशनाच्या उद्घाटन सोहळ्याच्या निमित्त व्यासपीठाचेर विराजमान असत आमचे गोंय राज्याचे प्रतिभावान मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोदजी सावंत. आत्ताच ज्यांनी सुंदर आपले विचार तुमच्या सगळ्यांपर्यंत मांडिल्ले असत ते आजचे कार्यक्रमाचे मानाचे सोयरे अर्थातच ज्ञानपीठकार आणि आमचे गोयचे भूषण आदरणीय दामोदर उर्फ भाई मावजोजी, ज्याने या सुंदर अशा कार्यक्रमाक आपलो भरीव असो पाठिंबो दिल्लो आसत ते आदरणीय या भागाचे आमदार श्रीमान वैभवजी, त्याचप्रमाणे माजी नगराध्यक्ष श्रीमान महेशजी, ज्यांच्या पुढारपणा सकल हे 32वें अधिवेशन आज अविरतपणे हांगा संपन्न जाता. त्यो ह्या अधिवेशनाच्यो अध्यक्षा बाय उषा राणे, त्याचप्रमाणे कार्याध्यक्ष श्री पिंटोजी, आणि हे अधिवेशन मालवण हांगा जावचें आनी थंय तुवें उपस्थिती लावपाक जाय अशें आग्रहाचें निमंत्रण देणारे म्हजे मित्र दोरेश बाब वेर्णेकार. ह्या माचयेच्या मुखार उपस्थित आशिल्ले सगळ्यांची नांवां घेना, खंय चुकलें जाल्यार एखाद वेळ म्हजें नांव घेतलें ना असो एखाद वेळ प्रश्न निर्माण जावपाक शकता. ज्येष्ठ आनी श्रेष्ठ अशे सभागृहांत उपस्थित आशिल्ले साहित्यीक, म्हजे पत्रकार मित्र, इलेक्ट्रॉनिक मिडिया, ह्या मालवणच्या सगळ्या म्हजे भाव आनी भयणींनो तुमकां परत एकदां म्हजो मायमोगाचो नमस्कार. घरा कडल्यान जेन्ना भायर सरलो त्या वेळाचेर सातत्यान एक प्रश्न निर्माण जालो की आमी गोंयच्यान मालवण हांगा वता थंय कितले कोंकणी मोगी आसतले काय म्हणून. जेदे आसतना एक वाटसुरो वतान चलता चलता ताका खंय तरी वटवृक्षाची सावळी जाय पडटा, आणि तशाच तरेन हांगा पावल्या नंतर ह्या संपूर्ण मालवण आमचे गोंयचे जे कोंकणी मोगी जे आसात त्या वटवृक्षाच्या सावळेन हांव आज हांगा आसा म्हणून खुबशी मनां आज थाकाय जाल्ली आसा. खरें म्हणल्यार जेन्ना एक भुरगो जन्म घेता त्या वेळाचेर आमी पयलो विचारतात ताका तूं खंयचे घराण्याक तुजो जन्म जालो, खंयच्या कुटुंबान तुजो जन्म जालो. तेजे मुखार वचून हांव इतलेंच म्हणत की तुजो जन्म खंयच्या भाशेन जालो. कारण एक आवय जेन्ना आपल्या भुरग्याक जेन्ना उलयतात, एक आवय जेन्ना आपल्या भुरग्या कडेन संवाद साधता तेन्ना त्या मायभाशेच्यान ताचे कडेन संवाद साधता, आणि जितले त्या मायभाशेंतल्यान किंवा आमची रिजनल जी लँग्वेज जी आसा ते शब्द जेन्ना जे कानाचेर पडटात त्याच शब्दांनीच तांचेर संस्कार घडटात. आणि म्हणूनच एका ज्येष्ठ अशा विचारवंतान म्हणिल्ले असतात E.M. सिरोना हेणीन की one does not inhabits a country, one inhabits a language. मनीस एका खंयच्या देशाचो आसचे परत तो एका भाशेचो आसता अशें सिरोनान एका पुस्तकान म्हणिल्लें आसा. आणि म्हणूनच भाषा कितली महत्व आसा एक खरें म्हळ्यार एक वेगळो विशय मांडपा खातीर आयिल्लो. पूण जेन्ना आमच्या भाई मावजून एक वेगळ्या विचाराक एक गवसणी घाल्ली त्या विशया कडेन वता आसतना एक ल्हानशें उदाहरण दिता. एक देवूळ आसता आनी बरेचशे प्राचीन देवूळ आशिल्लें, आनी त्या देवळाच्या मुखार एक चहाची टिपरी आसता. आनी ह्या चहाची टिपरीचेर जेन्ना पर्यटक जेन्ना त्या देवळान वतात तेन्ना वेळाचेर ताची च्या आणि ताजो व्यवसाय जो आसा तो बरोचसो चलता. आणि चल्ले उपरांत एक दीस त्या देवळाचे जे ट्रस्टी जे आसतात ते एक फर्मान काडटात की आपल्या देवळान देशांतले आणि विदेशांतले पर्यटक त्या देवळान भितर येता आणि
इंग्रजी सक्ती करता, इंग्रजी सक्ती करता. आता त्या देवळान एक काम करणारो एक कर्मचारी असता जो त्या देवळाची साफसफाई करता. आणि साफसफाई करता आसतना जेन्ना आरत्यो जातात त्या देवळाचेर त्यो घंटाय वाजोवपाच्यो तो काम करता. आणि अशें जाल्या नंतर ताच्या मुखार एक प्रश्नचिन्ह येता, कारण तो त्या देवळाचेर जवळ जवळ 58 ते 59 वर्सांचो आसता. आणि 58 ते 59 वर्सांचो आसता तेन्ना इंग्रजीची शिकवण जेन्ना सक्तीक आपण इंग्रजी केन्ना शिकतलो आणि परत आपण कामार लागतलो असो तरेचो प्रश्नचिन्ह येता. आणि तो त्या देवळांतली नोकरी सोडटा. आणि देवळांतली नोकरी सोडटा आसतनाच भायर एक चहाची टिपरी घेता आणि च्या दिवपाची सेवा अविरतपणे सुरू करता. जितले जितले पर्यटक येतात त्याची चाची टेस्ट गोडी जी इतली असता ती सबंद पर्यटकांक भावता. आणि तातूंतल्यानूच तो एक ल्हानशें बारीकशें हॉटेल घालता. बारीकशें हॉटेल घातल्या नंतर तो अनेक ताजे पेक्षा मोठे हॉटेल घालता. आणि हे काम करता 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 जवळ जवळ ते 4 स्टार हॉटेला पर्यंत तो पावता. साहजिकूच ज्या वेळाचेर 4 स्टार जेन्ना आमी हॉटेल म्हणटात त्या वेळाचेर जगातले विविध विविध भागातले जे पर्यटक जे असतात ते पर्यटक त्या हॉटेलांत रावपाक येतात. आणि सहज एका विदेशी पर्यटकाक दिसता तो म्हणटा की म्हाका ह्या हॉटेलाच्या व्यवस्थापक जो आसा जो मालक जो आसा ताका मेळपाक जाय. जो हॉटेलाचो जो व्यवस्थापक जो आसता ताका इंग्रजी कळना, जो मालक जो आसा ताका इंग्रजी कळना. आणि ताणी ताका सहज म्हणलें इतलें तुजें बरे तरेचें नियोजन आसा, इतलें तुजें बरे तरेचें प्रशासन जर आसा हें तुका कशें जमलें कशें. तुका तो म्हणपाक लागलो ना धड इंग्रजी कळना, ना धड हिंदी कळना, ना धड खंयच्या देशाची लँग्वेज कळना. त्या वेळाचेर ह्या सभ्य गृहस्थान एक सुंदर अशें उत्तर दिलें. तो सांगपाक लागलो की घडये जर हांव इंग्रजी जर शिकिल्लो जर आशिल्लो न्ही जाल्यार आज पर्यंत त्या देवळांत घंटात वाजोवपाचें काम करता आशिल्लो. आज हें येदें व्हडलें हॉटेल जें आसा तें उदो उबरपाक म्हाका तें शक्य जावचें नाशिल्लें. म्हणजे इतली ताकद ही आमची ह्या माया भाशेन आसा हें आमी लक्षांत दवरपाची गरज आसा. मित्रांनो, आमी म्हणटात साहित्य हो लोकशाहीचो एक खडेगाच असो खांबो आसा. हय, ज्या वेळाचेर साहित्याची प्रत्येक जो साहित्यीक आपल्या लिखाणांतल्यान अनुभव त्या पुस्तकाचेर वर्तवता, लिहिता आणि आमच्या सारकेली तरणाटी जी पिढी जी आसा त्यांच्या पर्यंत पावोवपाचो प्रयत्न करता. आणि पावोवपाचो प्रयत्न जेन्ना करता त्या वेळाचेर त्या साहित्यिका भितर क्रिटिसिजम आसता, वेगळे वेगळे विचार तातूंत भितर आज परगटलेले असतात. काही जणांक ते खटकता, काही जणांक ते आवडना, काही जणांक आमच्या सारकेल्या राजकारण्यात जेन्ना म्हजी जितली तूं तोखणाय करतलो तितलें आमकां तें बरें दिसता. पण साहित्य असो एक माध्यम आसा जो खरें कितें आनी बरें कितें वायट कितें हेजेर टोटल उजवाड घालता. कारण जे चारूय जे खांबे जे असतात त्या लोकशाहीक अशें पोशण अशें असतात. आणि म्हणूनच आमच्या दुर्गा भागवत हिणें आपल्या एका पुस्तकांत म्हणिल्लें आसा, बरप जर सोंपलें जाल्यार विचार सोंपलो, आणि विचार जर सोंपलो जाल्यार संस्कृती सोंपून एक विकृती जन्माक येता. आणि म्हाका दिसता साहित्यीक जर नाशिल्लें जाल्यार म्हाका दिसता विकृती केन्ना तरी जन्माक येता आशिल्लें आणि आमची पिढी जी आसा ती पिढी मुखार घडपाक शक्य नाशिल्ली. आणि म्हणूनच साहित्य हो लोकशाहीचो हा परत एकदा म्हणटलो एक खडेगाच खांबो जो आसा. हो खांबो जर कोसळलो जाल्यार म्हाका दिसता ही लोकशाहीन आमी कितल्या पर्यंत मुखार वतले ह्योय काही गोष्टी आमी लक्षांत दवरपाची गरज आसा. आदरणीय आमच्या भाई बाबान म्हणलें की आमची ही भाषा जी आसा ती 50 लाख लोक पर्यंत किंवा विविध विविध देशांनी परदेशांनी आज ती आम्ही ते ऐकतात, वाचतात, उलयतात, बरयतात. पण त्याच्यापेक्षा एक पावलं पुढे एक प्रत्यक्षात म्हणजे जिवनात आयलो अनुभव हांव तुमच्या मुखार व्यक्त करता. आदरणीय डॉक्टर प्रमोदजी सावंत हेच्या सरकारान जेन्ना आमी काम करतालो तेन्ना प्रशासकीय कामकाज खातीर म्हाका अमेरिकेच्या एका सॅन फ्रान्सिस्को शहरान वचपाची संदी मेळ्ळी. आणि संधी मेळासतनाच तुमकां सगळ्यांक खबर आसा ज्या वेळाचेर हांव एका 2000 ते 2500 लोकांच्या उपस्थितीत मजत तिथं उपस्थित आशिल्लो एक प्रमुख पावणो म्हणून. आणि त्या वेळाचेर जे गोरे जे लोक जे आसात त्यांच्यानी आमचे स्वागत केले, एक पद गायलें.
पद खंयचे गायले खंयचे भाशेन गायले जाल्यार त्या कोंकणी भाशेन गायले कितें तांच्यांनी म्हणलें की आमचे बरेचशे गीतकार जे आसात पद जी आसात ती आज बरीचशी फामाद आसात आणि ती फामाद पद म्हणून तांच्यांनी आमचो नृत्यूय सादर केले म्हणजे इतली ताकद ह्या आमच्या कोंकणी भाशेन आसा ही फक्त गोंया पुरतीच न्ही किंवा कर्नाटक न्ही किंवा महाराष्ट्र किंवा केरळ या 4 राज्यां पुरती मर्यादित ना तर बरेचशे जाणांक खबर ना की आमचो भाशेचो वापर आज गोरे किंवा बाकीचे फॉरेनर सुद्धा आज वापरपाक गेल्ले आसा म्हणजे घरकान हांगा बशिल्ले आसा आणि म्हज्या घरकान बसले आसतना आमी इस्कॉन ह्या टेम्पलांत थंयच अमेरिकेक आमी गेल्ले आशिल्ले थंय सुद्धा जे वेळाचेर आमी जेन्ना आरत्यो म्हणटाले जे वेळाचेर भजन गायताले हे सुद्धा आज कोंकणीन आणि मराठीन आज त्या देवळांत सादर जाताले हे आयकून बरेचशे दिसले म्हणजे आमकां खंय तरी ज्या भाशेन आमी जन्म घेतिल्लो आसा खंय तरी ज्या भाशेचेर आमी आज काम करतात आणि ज्या भाशेन आमी सगळे काही गोष्टी आज आमी आपणिल्ले आसा ते खूब महत्वाचे म्हणजे इतलो सुंदर गंध आणि इतलो ह्या कोंकणी भाशेचो परमळ आज जगाच्या वेगळ्या भागांनी आज पाविल्लो आसा ताजो आमकां सार्थ गोंयकार म्हणून अभिमान आसा आणि म्हणूनच आज कोंकणी परिशदेचे जे काम जे आसा ते काम खरेंच एक गरुड झेप अशी मारिल्ली सारखी आसा आणि मुखार वचपाची गरज आसा कारण प्रत्येक गोंयकाराक प्रत्येक जेन्ना आमी भारतान जेन्ना जन्म घेता आपली भाशा जेन्ना आमी विदेशान वतात किंवा गोंयचे लोक जेन्ना आमकां विविध राज्यांनी मेळटात तेन्ना कोंकणीचे 2 शब्द आमच्या कानाचेर पडले नंतर अरे खंय तरी आमी खूब जवळ आयिल्ले आसात असो तरेचो अनुभव आमकां आज मेळटा म्हणजे ही भाशा जी आसा ती आमकां एकठांय हाडटा भाशा जी आसा ती आमचो प्रेम जो आसा तो खूब व्हड करता आणि म्हणून भाशेक इतली ताकद आसा जर भाषाच जर नाशिल्ली शब्दूच जर नाशिल्लो जाल्यार आमच्या आणि ह्या प्राण्यां मदीं कितें डिफरन्स आशिल्लो फरकूच नाशिल्लो आणि म्हणूनच आमी वेगळे कितें आसा आणि वेगळे कितें करपाची आज अत्यंत गरज आसा ते मागीर विविध भाशेच्या माध्यमांतल्यान तें आसूं आणि म्हणूनच परत इतले ल्हानशे हांव सोंपयत आसतना बरेचशे मटवाक सगळ्यांक गरमी जावपाक लागिल्ले आसात म्हाका एक खबर आसा आज ज्या तरेन अखिल भारतीय कोंकणी परिशदेची गेली 82 वर्सां सातत्यान त्या भाशेचो परमळ जो आसा तेजो प्रसार जो आसा तेजे विचार जे आसात ते लोकां पर्यंत पावोवपा खातीर जे मालगडे ह्या सभागृहा भितर आसात आणि ज्यांनी प्रत्यक्ष किंवा प्रत्यक्ष रित्यान ह्या कोंकणी प्रजेचो जो आवाज जो आसा तो विविध संबंध जगाच्या कानाकोपऱ्यात पावोवपा खातीर ज्यांनी आज प्रयत्न केल्लो आसा तांकां हांव सलाम करता आमची कोंकणी भाशा जी आसा ती तियात्राच्या माध्यमांतल्यान आज बरोचसो काही गोष्टी मुखार गेल्लो आसा आणि खास करून एक तरणाटे ह्या सभागृहात असले जाल्यार तांकां एकूच संबोधन सांगपाक सोदता की साहित्य ह्या प्रत्येकाच्या जिवनाक एक तो आरसो जावन आसा तातूंत एक आमकां एक उर्बा मेळटा तातूंतल्यान आमकां एक आमचे संकट जर आयले त्या संकटाचेर मात करपा खातीर एक ताकद निर्माण जाता आणि म्हणूनच साहित्य हे प्रत्येकान एक अर्ध तास तरी वाचचो हे म्हणजे नमळायचे मागणे आजच्या सगळ्या भारतीय वासाक आज म्हणजे आव्हान आसा कारण तातूंतल्यानूच आमी घडटात तातूंत आमी मुखार वतात आणि ते सगळे जर कितें जर आसत जाल्यार आमी काही गोष्टी मुखार वचपाक शकता आमकां खबर आसा इंग्लीश इज अ ग्लोबल लँग्वेज आणि तो व्यवहार करपा खातीर आमी ती खूब मुखार वचप हें तितलेंच महत्वाचें आसा पूण एक गोष्ट घरा कडेन आमी आमची घरां आसात त्या घराक एखादें दार इंग्लिशीचें आसपाक शकता पूण त्या दारांतल्यान पूण त्या खिडकेंतल्यान पळयत आसतना आमचे दोळे मात कोंकणीचे आसपाक जाय इतलेंच हांव तुमचे कडेन म्हणत आमचे गोदड्याची जी उब जी आसा ती आमी अमेरिकेच्या खंयच्या राज्यान वचो सिलिकॉन व्हॅलीन वचो पूण त्या आवयच्या लुगड्या पासून केल्ली गोदड्याची उब मात्र आमी केन्ना विसरपाक जावपाक जायना कारण तितली ताकद ह्या कोंकणी भितर आसा आमच्या भाशे भितर आसा आणि अशेच तरेची कोंकणी मुखार व्हरपा खातीर तुमकां देवान बरें तरेचें बळगें आनी यश प्राप्त करून दिवचें अशेंच ह्या क्षणाक हांव मागता आणि म्हजे एक 2 शब्द सोंपयता परत एकदां सगळ्यांक देव बरें करूं जय हिंद जय गो तुमचे खूप खूप आभार सगळ्यांका योग्य आणि चांगला मार्गदर्शन केलात परक्या गावात आपल्या भाषेचं महत्त्व काय ह्या सगळ्यांका समजावून सांगलात आता हा पुस्तक प्रकाशनाचा सोहळा असा मी सौभाग्यवती योगिता वेर्णेकर हेंका स्टेजवर बोलवतो
नमस्कार. पुस्तक प्रकाशनाचे भौमानेस दामोदर मावजो भाई मावजो हांकां प्रतिश्ठेचो 57वा भारतीय ज्ञानपीठ पुरस्कार फावो जाला. हे पासत अखिल भारतीय कोंकणी परिशदेच्या 32व्या अधिवेशना वेळार परिशद तांकां परबी भेटोवपाक आनी तांचो भोवमान करपाक उपाट खोस भोगता. ताणें आमचे मायभाशेक कोंकणीक आनी एक मानाचो तुरो मेळून तिचें स्थान वाडयलां. तिका अदीक कीर्त फावो केला. कोंकणीक हाच्या आदी हो मान सर्दीस भौमानेस ज्ञानपीठकार रवींद्र केळेकर हांणी 2010 वर्सा जोडून दिल्लो. हो दुसरो ज्ञानपीठ पुरस्कार. आमचे भाई एक नामनेचे कथाकार, कादंबरीकार, पटकथा लेखक आनी समीक्षक. तांकां 1983 वर्सा कार्मेलीन हे तांचे कादंबरे पासत साहित्य अकादमीचो पुरस्कार फावो जाला. 2011 सुनामी सायमन हे तांचे कादंबरे खातीर विमला पै विश्व कोंकणी पुरस्कारान ते सन्मानीत जाल्यात. देव बरें करूं. आता आमी आमचे फुडले पुरस्कारा कडेन वळटात. देव बरें करूं. साहित्य अकादमीचे पुरस्कार 2019 वर्सा खातीर निलबा खांडेकर हांकां तांच्या द वर्ड्स ह्या कविता झेल्याक फावो जाला. हांव निलबा खांडेकर हांचे कडेन मागतां की तांणी माचयेर येवचें. तशेंच आमच्या मानेस्ता कडेन मागतां की तांणी तांचो भोवमान करचो. 2019 वर्सा निलबा खांडेकर हांकां द वर्ड्स ह्या कविता संग्रह केंद्रीय साहित्य अकादमीचो पुरस्कार फावो जाला. तांची प्रकाशीत पुस्तकां वेद, सूर्यवंशी, दंडकारण्य, ब्लॅक, अग्नी, वादळा पयलींची शांतताय, द वर्ड्स. देव बरें करूं. 2020 सालाचो साहित्य अकादमी पुरस्कार RS भास्कर हांच्या युग परिवर्तनाचो यात्री ह्या पुस्तकाक फावो जाल्लो. हांव मागतां RS भास्कर हांचे कडेन तांणी माचयेर येवचें. RS भास्कर हांचो जल्म 4 जुलय 1947 वर्सा जालो. तांची प्रकाशीत पुस्तकां पंचायतना, अक्षरा, नक्षत्रा, अक्षता, गुरुचरणी, युग परिवर्तनाच्यो यात्री 2014 वर्सा प्रकाशीत आणि ह्या तांच्या कविता संग्रहाक राष्ट्रीय साहित्य अकादमीचो पुरस्कार फावो जाला. ह्या वेळार परिशद तांचो भोवमान करता. 2021 सालाचो पुरस्कार संजीव वेरेकर हांच्या रक्तचंदन ह्या कविता झेल्याक फावो जाला. हांव मागतां संजीव बाब वेरेकर हांचे कडेन तांणी माचे कडेन येवपाक लागचें. संजीव वेरेकर आयच्या काळांतले आघाडीचे नामनेचे भारतीय कवी, लेखक आणि ज्येष्ठ पत्रकार. तांची पुस्तकां म्हळ्यार भाव झुंबर, मुंबर, गावातली सांज, पडवे वयली सवणी, चैतन्याच्या पावळ्यो, अस्वस्थ सूर्य, सांज, जुलूस. तांची गद्य पुरस्कार मेळून 17 पुस्तकां उजवाडाक आयला. देव बरें करूं. बाल साहित्याचो 2019 वर्साचो पुरस्कार राजश्री बांदोडकर कारापुरकर हांच्या चिटकुल्या चिंकीचे विशाल विश्व ह्या काणया पुस्तकाक फावो जाला. हांगा माटवांत त्यो उपस्थित नात. तशेंच 2020 सालाचो V कृष्णा वडियार हांकां बाळू ह्या नवलिके खातीर बाल साहित्याचो पुरस्कार फावो जाला. म्हाका दिसता तेय बी हांगा उपस्थित नात. तर बाल साहित्याचो 2021 सालाचो पुरस्कार भौमानेस सुमेधा कामत देसाय हांच्या सुमीचे कोटांगरी ह्या नवलिके खातीर फावो जाला. हांव मागतां सुमेधा कामत देसाय हांचे कडेन तांणी माचयेर येवचें. भौमानेस सुमेधा कामत देसाय. तांची प्रकाशीत पुस्तकां नैनी डेस, देवाचे काव्य, आलतड पडतड, सूर्यप्रकाश आणि समुद्र, सतत आणि अथक, त्याचप्रमाणे चित्रंगी, मैत्र जीवाचे, निळा चांदवी, तेफळा घोस, निबंध काणयेची बोना, शेळी 7, क्रॉस वाहणारी माणसे, मराठीतले व्यक्तिचित्रणात्मक पुस्तक. आणि ह्या 2021 वर्साचो सुमीचे कौटंगी ह्या पुस्तकाक राष्ट्रीय साहित्य अकादमीचो बाल साहित्याच्या पुरस्कारान ते सन्मानित जाल्या. ह्या वेळार परिशद तांचो भोवमान. फुडले युवा पुरस्कार 2019 वर्साचो पुरस्कार हेमंत ह्या हांच्या लघुकथाच्यो कथाकार ह्या पुस्तकाक फावो जाला. हांव मागतां हेमंत ह्या हांचे कडेन तांणी माचयेर येवचें. हेमंतया हांची प्रकाशीत पुस्तकां कथाकार, पोकळ काय कन्फ्युज कविता, पथनाट्य या संपादित पथनाट्याचे संकलन केला. 7 मराठी, कोंकणी आणि इंग्लिश पुस्तकांतल्यान सहलेखन तसेच शोध निबंध लेखन केला. मोगा मजा या फामाद कोंकणी अल्बमा खातीर गीत लेखन केला. 2019 वर्साचो कथाकार ह्या तांच्या लघुकथेक युवा साहित्य पुरस्कार फावो जाला. ह्या वेळार परिशद तांचो भोवमान करता. 2020 वर्साचो पुरस्कार संपदा कुंकळकर हांच्या
4 पावलां आशेत ह्या प्रवास वर्णना खातीर फावो जाला. हांव मागतां संपदा कुलकर्णीकार हांणी माचयेर येवचें. भौमाने संपदा कुंकळकार हांची प्रकाशित पुस्तकां मन मंथन, मनाची शक्त, प्रसन्नोत्सव, रवींद्र केळकराच्या साहित्यातले तत्वगिन्यान, मिस्टेरियस पवार, सेलिब्रेट लायफ, जगभरातील तत्वगिन्यान. तांकां 2019 वर्साचो गोंय राज्य कला संस्कृती खात्याचो युवा सृजन पुरस्कार मेळ्ळा. तशेंच भौमाने संपदा कुंकळकार हांकां 2020 वर्साचो 4 पावलां आशेर ह्या प्रवास वर्णना युवा साहित्य पुरस्कार फावो जाला. ह्या वेळार परिशद तांचो भोवमान करता. 2021 वर्साचो पुरस्कार श्रद्धा गरोडीच्या काव्य मर्मळ ह्या कविते खातीर कविता झल्या खातीर फावो जाला. भौमाने श्रद्धा गरोड हांगा माचयेर येवंक शकना, देखून तांच्या घरा वचून अखिल भारतीय कोंकणी परिशदेच्या अध्यक्षा आनी पालवी सचिव हांणी तांचो भोवमान केला. अणकाराचें इनाम डॉक्टर जयंती नायक हांकां जिंदगी नामा जिवरूप ह्या हिंदी कादंबरीच्या अणकारा खातीर फावो जाला. हांव मागतां डॉक्टर जयंती नायक हांचे कडेन तांणी माचयेर येवचें. डॉक्टर जयंती नायक नामनेची कोंकणी साहित्यिका आनी लोकवेद संशोधिका. तांचे आतां मेरेन आमोणे लोकजीण, लोकबिंब, लोकमंथन, लोकवेद विमर्श, कोंकणी लोककाणयो, पेडणेचो दसरो ही तांची लोकवेदावयली पुस्तकां प्रकाशीत जाल्यात. तांकां आतां मेरेन मेळिल्ले पुरस्कार 2002 वर्सा कला अकादमीचो साहित्य पुरस्कार, 2019 वर्सा साहित्य अकादमीचो पुरस्कार अशा साबार पुरस्कारांत ते सन्मानीत जाल्यात. तशेंच 2019 वर्सा अणकाराचो पुरस्कार जयंती नायक हांच्या जिवरूप ह्या कादंबरीक फावो जाला. जिंदगी नामा ह्या हिंदी कादंबरीचो अणकार तांणी केला. ह्या वेळार परिशद तांचो अधिवेशना वेळार भोवमान करता. 2020 वर्साचो पुरस्कार स्वप्न स्वारस्वत ह्या कादंबरीचो कन्नड भाशेंतलो अणकार कोंकणीत करपी जयश्री शानबा हिका फावो जाता, पूण म्हाका दिसता ती माटवांत हजर ना. हाचे फुडले नामनेचे पुरस्कार राष्ट्रीय पुरस्कार जांकां मेळ्ळा ते काजरो फिल्माचे निर्माते राजेश पेडणेकर हांचो आमी हांगा आतां भोवमान करतात. हांव मागतां निर्माते राजेश पेडणेकर हांणी माचयेर येवचें. भौमानेस राजेश रघुनाथ पेडणेकर एक नामनेचे क्रिकेटपटू, अभिनेतो, दिग्दर्शक, निर्मातो, वास्तुशास्त्र मार्गदर्शक. कोंकणी चित्रपट मळार तांचें खाशेलें योगदान आसा. 2 कोंकणी चित्रपट तांणी निर्माण केला, के शरा शरा आनी काजरो. दोनूय चित्रपटाक राष्ट्रीय पुरस्कार फावो जाला. ह्या वर्सा वाघरो म्हण लघु चित्रपट तान फेस्टिवलाक समावेश जाला. तशेंच काजरो फिल्माचे लेखक श्री प्राचार्य प्रकाश परेकर हांचोय आमी ह्या वेळार भोवमान करतात. तांकां राष्ट्रीय पुरस्कार फिल्माक मेळिल्ले खातीर हांव मागतां प्राध्यापक प्रकाश परेकर हांचे कडेन तांणी हांगा माचयेर येवचें. डॉक्टर प्रकाश पर्येकर यांचे शिक्षण PhD मेरेन जाला. तांची प्रकाशित पुस्तकां दवरण्या इगडी बिगडी तिगडी था कॉलेजची नाडे पडना, म्हादय काळजांतल्यान कागदार आमचे आमी वर्सल साबार पुरस्कारांनी ते सन्मानीत जाल्या. तांच्या डॉक्टर प्रकाश पर्येकर हांणी साहित्या बरोबर फिल्मांनी म्हत्वाचें योगदान दिलां. तांचो गळ्यांतलो खुरीसी क्रॉस अक्रॉस ह्या नांवान कोंकणी फिल्म जाला. तांचे चंद्रकोर हे कथेचेर रानबूल ह्या नांवान फिल्म जाला. मोनेमाळ ह्या तांच्या कथेचेर मोनेमाळ ह्या नांवान फिल्मीची निर्मिती जाल्या. काजरो हे अनकट फिल्माची तांच्यांनी निर्मिती केला. ह्या लेखनाक 67वा राष्ट्रीय पुरस्कार फावो जाला. आयज आमकां डॉक्टर प्रकाश पर्येकर हांचो भोवमान करपाक खूब खोशी जाता. सगळ्या मानेस्तांक देव बरें करूं. तशेंच समीक्षा तुकाय देव बरें करूं म्हणटा. देव बरें करूं तुका. आता इकडे पुस्तकाचं प्रकाशन होतं. कोण? आता आपल्याकडे जे गोव्याचे मुख्यमंत्री लाभले असत त्यांना 4 शब्द बोलायची अशी मी विनंती करते. अखिल भारतीय कोंकणी परिषद 32व्या या अधिवेशनात आझादी का अमृत महोत्सव
देशाचो 75वो आझादीचो अमृत महोत्सव आमी साजरो करता आणि कोंकणीचें 32वें अधिवेशन छत्रपती शिवाजी महाराजाच्या स्वराज्याक पोलादी घटाय दिवपी सह्याद्री घाटाक तशेंच विशालकाय दिवपी महासागराच्या छत्रछायेक ह्या मालवणच्या गावात जाता हे पळोवन खूब मनाक खोस भोगता. छत्रपती शिवाजी महाराज याद करता आसतनाच छत्रपती संभाजी महाराजांची आज जयंती आणि गोंयच्या इतिहासात छत्रपती संभाजी महाराजांचे तितकेच म्हत्व आसा जेंच्यांनी गोंयांत संस्कृती टिकोवन दवरपा खातीर गोंयचें स्वतंत्र मेळोवपा खातीरय बी जे प्रयत्न केल्ले ते आमी विसरपाक शकना. हांव छत्रपती संभाजी महाराजांकूय बी मानाचो मुजरो करता. आयच्या ह्या अधिवेशनाक खास करून म्हज्या बरोबर आमचे कला आणि सांस्कृतिक मंत्री बाब गोविंद गावडे हांगासर हजर आसात. आमचे ह्या अधिवेशनाचे खास अतिथी ज्ञानपीठ पुरस्कार विजेते बाब दामोदर उर्फ भाई मावजो, मालवणचे आमदार आमचे मित्र बाब वैभव नाईक. तुमचा पक्ष नसला तर काय झालं, पक्ष येतील आणि जातील पण माणसं राहतील. तुम्ही गोव्यामध्ये अवश्य या. कोकणी भाषा आहे, आपण एकत्र आहोत. या अधिवेशनाचे अध्यक्ष बाप अरुण अभ्यंकर, अखिल भारतीय कोंकणी परिषदेचे अध्यक्ष ज्यांनी फाटली 4 वर्सां कोंकणी परिषदेचे कार्य आपल्या खानार दवरलां आणि सगळ्यांक बरोबर घेवन काम करता बाय उषा राणी. आमचे गौरीश वेर्णेकर आणि स्वागताध्यक्ष गेले कितलेशेच दीस हे मालवणात अधिवेशन जावचें आणि ते खूब बऱ्या पद्दतीचे जावचें म्हणून रुदारियो बाब पिंटो हांगासर आसात. म्हाज्या समोर गोंय आसतलें, महाराष्ट्र आसतलें, कर्नाटक आसतलें आनी केरळ आसतलें. हांगांतल्यान सगळे आयिल्ले बिरीद साहित्यीक, विशेष करून आमच्या गोंयांतले वेगवेगळे कोंकणीतले म्हालगडे हांगासर हजर आसात. हांव एकट्याचो निश्चितूच उल्लेख करतलो. बाब अरविंद भाटीकर म्हज्या समोर बसलेले आसा. तांच्याय खातीर सगळ्यांनी नेतात ताळयो वाजोवचे. ते ह्या अधिवेशनाक खास उपस्थिती तेंच्यांनी लायल्या. खरें म्हणजे कोंकणीच्या अस्मितायेचो हुंकार जण एका कोंकणी मनांत जावपी सर्गेस्त शेणेबाब गोंयकार आपल्या शब्दशृंगांत मराठी कोंकणीचे भंडार बरोवपी सर्गेस्त बाकीबाब बोरकर, ज्ञानपीठ पंडित सर्गेस्त रवींद्रबाब केळकर, कन्नड प्रांतांतल्यान कोंकणी चळवळीचे बळगे दिवपी सर्गेस्त बस्ती वामन शेणै, सामान्य मनशाच्या अभिव्यक्तीक धुमेर फोडपी पुंडलीक बाब नायक आनी भाई मावजो अशा रत्नांनी कोंकणी भास सोबीत जाले. बाकीबाब बोरकार म्हणटात, माझ्या गोव्याच्या भूमीत लाल माती, निळे पाणी, खोल आरक्त घावात शुद्ध वेदनांची गाणी. आमचे कोंकणी मनीस अनंत काळापासून आक्रमण, छळ, अपार कबाड कश्ट, शोषण असे खच्चीकरण जायत येयल्ले आसा. ह्या परिस्थितीचेर मात करून आमी सगळे जाण फुडें वचत आसा. हीच खरें म्हटल्यार एक उदरगती कडेन पावल मारपाची आमी सगळ्यांनी दाखयल्ली संद आसा आणि निश्चितच रित्या साहित्यिकांचो तितूरय खूब मोठो वावर आसा. आमी पळयता की पुराय कोंकणी भाशेक सगळे लोक आमी म्हणजे कोंकणांतल्या किनारपट्टींतल्यान भाशेच्या निमतान आसत किंवा किनाऱ्याच्या लागीक तेंकोन आसत. आमी भाशा आसतली, आमची संस्कृताय आसतली, आमचें जेवण आसतलें, तशें जर पळयत आमी एकूच आसात आणि ताकाच लागून आमी सगळे एका वळेरेन पडटा म्हणपाक कांयच हरकत ना. इश्टानो, महाराष्ट्रांतलो रायगड तो केरळांतलो कासारगड पासून असो विस्तारण भौगोलीक आमी जर सगळे जर काडून पळयत जाल्यार पुराय ह्या बेल्टांत आमी सगळे जाण कोंकणी उलोवपी लोक रावतात आणि म्हणून तर ह्या कोंकण पट्ट्यांत रावपी लोक हे मागीर नुस्तें आसूं, थोड्या जाणांक नुस्त्याची घाण येता पण आमकां सगळ्यांक नुस्त्याचो वास येता, घाण येना कारण आमकां तें आवडटा, आमी चवीन तें खाता. लोकांक येता आसतली घाण, बट कोंकणांत रावपी आनी कोंकण बेल्टांत रावपी लोकांक ती घाण केन्ना दिसूंक ना. भाशा आनी उदक जितले प्रवाही आसा तितलेच म्हाका दिसता आमची कोंकणी भासूय बी तितलीच सगळ्यांच्या समावेशक आसा. आणि म्हणून तर आमी सगळे जाण
कोंकणी भाशेत विविध संस्कार अंगीकृत केल्या त्याच्या कारणान आमी सगळे जाण सदोदीत एकूच येत आसता. आमी पळयता की कोंकणी प्रदेशांतली कोंकणी आसतली, गोंयची कोंकणी आसतली. आमी सकाळच्यान आयकता ती मालवणची कोंकणी, कारवारची कोंकणी, केरळची कोंकणी आनी गोंयांतल्यो वेगवेगळ्यो कोंकणी. ह्यो जरी सगळ्यो वेगवेगळ्यो कोंकणी आसल्यो सुद्दां आसत जाल्यार आमकां सगळ्यांक कोंकणी म्हटल्या उपरांत ती एक आस्तेन आमी तिच्या कडेन पळयता, आमी आस्तेन आयकता, बरयता, उलयता, वाचता आनी सगळ्या जाणांक तितून एक आपलेपण क्रिएट जाता. आनी ताकाच लागून आयज वेगवेगळ्या प्रांतांतल्यान भागांतल्यान इतको उकाडो आसतना सुद्दां आमी सगळे जाण बसून हें भाशण आयकता. हें पळोवन म्हाका खूब बरें दिसता. कारण ह्या अधिवेशनाक आमी वेगवेगळ्या कडल्यान आयल्या. कदाचित मालवणान उलयता त्या कोंकणीक आमी मराठीची बोली भाशा म्हणटा आसतले, बट गोंयांतली कोंकणी आसतली, केरळांतली कोंकणी आसतली, कर्नाटकांतली कोंकणी आसतली, ही कोंकणी ही निव्वळ स्वताची भास आसा. जेका आदी आमी म्हणटा की तेका ह्याच आमकां गोंयची ती राज्यभास आसा आनी ताकाच आमी भारतांतल्या संविधानान 8व्या वळेरींत ताका मानाचें स्थान मेळ्ळां हें आमी विसरपाक जायना. आमी हें मानाचें स्थान घेवन त्या खातीर आमकां कोणी दुसऱ्या तिसऱ्यान सांगपाची गरज ना कोंकणी भास खंय आसा काय म्हणून. अधिवेशनाय बी 8व्या वळेरींत आमी कोंकणी भास घेवन आसा. आमकां वेगळी सर्टिफिकेट दिवपाची कोणी गरज ना. कोंकणी जरी कमी उलयता आसतले पण तिचें म्हत्व हें पुराय देशभर न्ही तर म्हाका दिसता आतां जगभरूय जालें. पयरूच केल्ल्या गुगलात आपल्या जेन्ना देवनागरी वळेरींतल्यान कोंकणी लँग्वेजीक तेन्ना मानाचें स्थान दिलें. हांव गुगलाचें अभिनंदन करतां आनी आमची मान म्हाका दिसता आनिकूय बी आमची छाती उबारून आयली, आनिकूय बी मान आमची उंचावली. हो सगळ्या कोंकणी मोगी खातीर एक मानाचो तुरो आसा. हांव गुगलाकूय बी परत एकदा ताचें अभिनंदन करतां. निश्चितच रित्या कोंकणीची लोकसंख्या जर मावजो भाई उलयता आसतना तांणी सांगलें घडये कदाचित ती 50 लाख आसत. देशांत आनी देशा भायरूय बी थोडे आसत जे कोंकणी भास उलयता. पण ते गुगलाच्या माध्यमांतल्यान आमकां आतां म्हणजे वेब आसतलो भाईन 2-3 गजाली सांगल्यो. निश्चितच रित्या सरकार ताजेरूय बी पावलां उचलतलें. पण PG पासून KG पर्यंत शिक्षण दिवप हे गोंयांत त्याच बरोबर काही कर्नाटक, केरळ आनी बाकीच्याय भागांनी हाची सुरवात जाल्ली आसा. ह्याची एक उदरगती कडेन वचपाचें म्हाका दिसता उदोवतक आसा. निश्चितच रित्या KG पासून PG पर्यंतचें शिक्षण हें आमी मोठ्या अभिमानान सांगता. पोस्ट ग्रॅज्युएट आनी डॉक्टरेट सुद्दां आमच्या युनिवर्सिटींतल्यान कोंकणी खातीर मेळपाची संद आमच्या तरणाट्याक मेळटली हाजी म्हाका मुखेल खोस्त आसा. आदले मुख्यमंत्री स्वर्गेस मनोहरभाई पर्रीकर हांच्यानी आपलो बजेट कोंकणींतल्यान मांडपाची संद गोंयांत सोडली ना आनी ताच्याच एक पावलार पावल दवरून पुराय विधानसभेंतलें कामकाज कोंकणींतल्यान चलचें ते आमचे फाटले सभापती बाब राजेंद्र आर्लेकर. आनी म्हाकाय सांगपाक खूब खोस भोगता हांव त्या सभापतीच्या खुर्चेर बसला आसतना सगळो कामकाज कोंकणींतल्यान चलोवचो हें करपाक हांव यशस्वी थारलो. आनी म्हाजोय बजेट हांव योग्य रित्या कोंकणींतल्यान मांडपाची म्हाका संद मेळ्ळी आनी गोंयकारांनी ती उचलून धरली. पयलेच फावटी सामान्य गोंयकाराक बजेट कितें तो कळ्ळो. कारण तोय कळप गरजेचो आशिल्लो नाजाल्यार बजेट जाता आनी वयता कोणाकूच तें कळनाशिल्लें. माय भाशेंतल्यान बजेट केलें म्हणून तो रिक्षाकार आसतलो, नुस्त्याकार आसतलो, दूदकार आसतलो. म्हाका त्या बजेटांत कितें आसा काय कितें हें ताका कळ्ळें. हें तितकेंच म्हत्वाचें आशिल्लें. आमी पळयता की सबका साथ सबका विकास ह्या विश्वासात भोवमानीस पंतप्रधान नरेंद्र मोदीजी हो विशय घेवन वयता. कोणीय म्हणटलो की कोंकणीतल्या अधिवेशनान मोदीजी कित्याक हाडलो काय म्हणून. माननीय मोदीजी रिजनल लँग्वेजीचेर भर दिला. तुमी मुद्दामून पळयात. आमची जर संस्कृताय टिकपाक जाय आसत जाल्यार रिजनल लँग्वेजीस टिकप हें अत्यंत गरजेचें आसा. त्यो जर टिकली ना जाल्यार आमची संस्कृताय टिकची ना. आनी ताकाच जोड दिवन हांव मुद्दामून सांगता आमी कोंकणी ही आमच्या रिजनल लँग्वेजीन येता, मालवणी ही तुमच्या रिजनल लँग्वेजीन येता. ती टिकप गरजेची आसा जाल्यार आमची संस्कृती टिकतली. म्हणून तर म्हणजे पयरूच आमी म्हणजे माननीय मोदीजीन उलयता आसतना इवन दो
म्हणजे जजीसची भाशा ही सुद्धा रिजनल भाशा आसची. हांवें आमच्या हिंदी अधिवेशनांतल्यान म्हणजे गोंयांत ताची सुरवात केल्ली की आमच्या कोर्टांनी बी आमची रिजनल लँग्वेज सुरू जावची. माननीय मोदीजीन म्हणजे त्याच तत्वाचेर ज्या ज्या प्रदेशात जे जे कोर्ट चालू आसा ती रिजनल लँग्वेजींतल्यानूय बी ताका फुडें व्हरचें, तेजी भाशा सामान्य मनशाक ती कळची, हाज्या खातीर माननीय मोदीजीन ताचो उल्लेख केलो. आमी गोंयांत गोंय कोंकणी अकादमी आसतली, धालगाजो अकादमी आसतली, किंवा आमची मराठी कोंकणी भाशा मंडळ आसतलें, मराठी अकादमी आसतली. ह्या सगळ्या जाणांक म्हणजे जायतो सपोर्ट हो सातत्यात करीत आयिल्ले आसा. आमी सदोदीत म्हणटा की पुराय सपोर्ट करपा खातीर आमी यशस्वी जाल्या. आई उलयता आसतना ताणें सांगलें फक्त आर्थीक सपोर्टच न्हय तर तेजेर कंट्रोल दवरपाचो. बऱ्याच जाणांक कंट्रोल दवरलो काय मातशें वायट दिसता, म्हणून भैया आमी कंट्रोल दवरिना. तो म्हाका दिसता घेतल्यानूय बी तेजो योग्य उपयोग करचो, जेणे करून तेजो भाशे खातीरूच जाता हो पळोवचो. आनी तेज्या खातीर जालो जाल्यार आजुनूय सपोर्ट करपाची म्हाजी तयारी आसा. म्हाज्या पूर्ण 3 वर्साच्या कार्यकाळात कोणीय सांगचें हांव खंय कमी पडला जाल्यार भाशे खातीर आसतलें, संस्कृती खातीर आसतलें, जाणें जाणें जो उदरगती खातीर कार्यक्रम केला ताका सदोदीत तेंको दिवपाचें काम म्हज्या सरकारात केलां. आनी हाज्याय फुडें ताका तेंको दिवपाचें काम हें सातत्यात आमी सदोदीत करतले. हांव सगळ्या म्हज्या तरणाट्यांक उलो मारता. आज तरणाट्यांची संख्या म्हाका थोडीशी कमी दिसता, बट तरी सुद्दां आमी तांकां ह्या अधिवेशना कडेन जोडपाची गरज आसा. कारण आमी जेन्ना स्टार्टअपाचेर उलयता तेन्ना कोंकणी भास आनी स्टार्टअप म्हाका दिसता हाजी खंय तरी कनेक्टिविटी जावपाची गरज आसा. हांव हें उलयता आसतना ल्हान भुरग्यां मदीं कोंकणी भास प्रचलीत करपा खातीर आमी सगळ्यांनी कोंकणी कॉमिक्स आसतले, कोंकणी कार्टून आसतले, कोंकणी जिंगल्स आसतले, कोंकणी देशभक्तीपर किंवा वेगवेगळी गितां आसतली, ही ताजेर येवपाची गरज आसा. आनी हे जर आयले आसत जाल्यार ल्हान भुरग्यांच्या मदीं आमी कोंकणी भास जी आसा ही आजुनूय बी तेंच्या मनाचेर आमी बिंबोवपाक शकतले. आनी ती बिंबोवपाची गरज आसा. साहित्यिकांनी म्हाका दिसता निश्चितच रित्या ही चॅलेंज म्हणून घेवची पडटली, ज्या निमित्तान आमी फुडलें जनरेशन जें आसा हें आमचें कोंकणी जनरेशन, कोंकणी अस्मितायेचें जनरेशन तयार जर करपाक जाय आसत जाल्यार ह्या दृश्टीन आमी सगळे जाण प्रयत्न करतले हें म्हाका निश्चितच सांगपाक खूब खोस दिसता. कोंकणी भास आनी कोंकणी मनीस हाज्या उदरगते खातीर म्हणजे सरकारान जायत्यो गजाली केल्या. हाज्याय फुडें आमी अशाच पद्दतीच्यो वेगवेगळ्यो गजाली म्हणजे निश्चितच रित्या करपा खातीर आमी सदोदीत म्हणजे कार्यरत रावतले. आमी पळयता की हांव आनीक 2-3 गजाली सांगता आनी म्हाज्या भाशणाक पूर्ण विराम दिता. सदोदीत साहित्यिकाचो समाजाचेर खूब मोठो म्हणजे आमी म्हणटा की ते साहित्यीक विचारवंत ह्या समाजात वेगवेगळी दिशा दिवपाक ठरता आनी दिशा दीत आसता आनी ती दिशा दिवपाची गरज आसा. टिका ज्या पद्दतीन करता त्या पद्दतीन दिशा दिता आसतना म्हणजे संस्कृतीचें चरण घडण जावचें आनी बरें तें बरें आनी खरें तें खरें हेंय बरोवचें हें तितकेंच म्हत्वाचें आसा. देशाचो आझादीचो अमृत महोत्सव मनयता आसतना हो भारत देश अखंड जावचो हे गेल्या कितलेशाच भारत देशवासियांचें स्वप्न आशिल्लें आनी हो भारत देश अखंड जावचो हें स्वप्न आतां साकार जाता. हेंय बी खंय तरी म्हाका दिसता आमी बरोवपाची आनी ह्या संस्कृती हें येवपाची गरज आसा. हो अखंड भारत देश गेली कितलीशींच वर्सां म्हणजे आमी कन्याकुमारी पासून काश्मीर पर्यंत हो अखंड देश आमचो आसा, हिंदुस्तान आमचें आसा हें बरोवपाचें गरज आशिल्ली. आनी तो देश अखंड भारत देश आमी सगळे पळयता. विविधतेंतल्यान एकता, राष्ट्रीयता हे विशय म्हाका दिसता खंय तरी आमी लोकां मुखार मांडपाची गरज आसा. आनी विचारवंत आनी साहित्यीक हे खूब बऱ्या पद्दतीन मांडपाक शकता ते मांडपाची गरज आसा. निश्चित रित्या ह्या अधिवेशनाच्या माध्यमांतल्यान कोकण प्रांतांतल्यान कोंकणी उलोवपी आमी सगळे लोक आज जरी मालवणात एकत्र आयले आसतले म्हाका खुबशे आमचे कोंकणी म्हालगडे गोंयांतले हांगासर आज दिसता. आनी सदोदीत आमी कोंकणी भाशे खातीर वावुरया. पुराय जगभरांतल्या कोंकणी लोकांक एकत्र हाडपा खातीर सातत्यात आमचो प्रयत्न आसतलो. आनी गोंय हे पुराय कोंकणी राज्य आसल्या कारणान कोंकणी खातीर घेवपी प्रत्येक गोष्टीच्या फुडाकाराक सरकाराचो तेंको आसतलो. तुम आगे बढ़ो हम तुम्हारे साथ है ह्याच पद्दतीन आमचें कार्य आसतलें. त्या खातीर कोंकणी अधिवेशनाक तेंको दिता आसतना कोंकणी परिशदेक हांव परत एकदां सांगता
की हांवें वदळ भाऊशा राणे उलयता आसतना सांगलें की तेणी 33वें अधिवेशन केरळ राज्यांत जावचें, पण आमी पळयता की कोंकणी चडांत चड राज्या पर्यंत पावचे आनी साहित्यीक अजुनूय निर्माण जावचे, हाज्या खातीर फुडलें अधिवेशन निश्चितच तुमी केरळ राज्यांत घेवचें. आमच्या गोंयांतले सगळे कोंकणी मोगी थंय वचपा खातीर तयार आसतलेच, बट केरळांतले कोंकणी मोगी त्या अधिवेशनात खूब मोठ्या प्रमाणात आमकां सहभागी जातले. मालवणांतल्यानूय म्हाका दिसता तो पिंडो तुमी खूब जाणां कोंकणी मोग्यांक घेवन आमी केरळांत परत एकदां मेळचे. इतकेंच सांगता. जय हिंद, जय भारत, जय कोंकणी. देव बरे जाव. आता पुस्तकाचं प्रकाशन होते आणि ते करतायत योगिता वेर्णेकर. ताचे पयलीं हांव आमच्या मुखेलमंत्र्याक खूब देव बरें करूं म्हणटा. तुमच्या उतरा खातीर खूब दिनवास. आनी ह्या खेळाक पुस्तक प्रकाशन जावचे पयलीं आमच्या मालवण भागातले रेडकर हॉस्पिटल रिसर्च सेंटरचे वैद्यकीय वेवसायीक डॉक्टर विवेक रेडकर हांची इत्सा आसा की तांणी मुखेलमंत्र्याक फुलाचो तुरो दिवन ते आपली मोख प्रगटावपाक सोदतात. तशेंच ज्ञानपीठ पुरस्कार विजेते दामोदर मावजो हांकांय तांणी फुलाचो मोग भेटोवपाक ते सोदतात. देव बरें करचो. आतां आमी आमच्या पुस्तक सुवाळ्याक सुरवात करुया. पुस्तक प्रकाशनाचो हो ल्हानसो सुवाळो, हरशीं व्हडलो सुवाळो जाता त्या वेळार लेखक उलयता, ताजे बद्दल उलयता, पूण हो सुवाळो असो ना, अशा स्वरुपाचो ना. हांगा फक्त लेखक येतले आनी तांचें पुस्तक हांगा प्रकाशीत जातलें आनी हो व्हड भोवमानाचो खीण हांगा आसता. प्रत्येक लेखका खातीर हो एक व्हड खोशयेचो आनी आमच्या साहित्यांत चडांत चड पुस्तकांची भर एकाच दिसा एकाच खिणाक ह्या वेळाचेर घडटा. ही आमच्या साहित्या खातीर आनी साहित्य संपदे खातीर एक व्हड खोशयेची गजाल आसा. तर पयले सुवातेर हांव मागतां दोतोर जयंती नायक हांचे कडेन तांणी माचयेर येवचें. तांची पुस्तकां आतां हांगा प्रकाशीत जातात. नामनेची ज्येश्ठ कोंकणी मातयेंतली गोंयची धूव, लोकवेदाची प्रचंड आवड आशिल्ली लोकवेदाची अभ्यासक आनी संशोधक, कोंकणी साहित्यांतली पयली बायल डॉक्टरेट जावपाचो मान तिका मेळ्ळा. आतां मेरेन लोकवेद, कथा, कविता, नाटक, निबंध, व्यक्तिचित्रणां, बालसाहित्य, अनुवाद, संपादन अशा विविध प्रकारांचे मेळून सुमार 45 पुस्तकां तांची प्रकाशीत जाल्यात. केंद्रीय साहित्य अकादमीचे वतीन साहित्य आनी अनुवाद पुरस्कारान त्यो सन्मानीत जाल्यात. आयज ह्या अधिवेशनाच्या माटवांत तांची राजाई प्रकाशनाची 2 पुस्तकां उजवाडाक येतात. एक आसता झाड आणि दुसरें पुस्तक आसा गुलाब कावली. आमचे दुसरे लेखक आसात अभय कुमार वेलिंगकर. तांणी माचे कडेन तांकां हांव आपयतां. आता ह्या सुवातेर दोतोर जयंती नायका खातीर माटवांतल्यान ताळ्यांचो प्रचंड गडगडाट जावचो अशें हांव मागतां. अभय कुमार वेलिंगकर हे कोंकणीतले नामनेचे स्तंभ लेखक आणि बाल साहित्याचे विविध प्रकार केळोवपी एक उत्तम लेखक. तांची बाल साहित्याची कविता, काणयो आणि चरित्रां मेळून सुमार 25 पुस्तकां उजवाडाक आयल्यात. आयज हांगा शणै प्रकाशनाचे वतीन तांची 2 पुस्तकां उजवाडाक येतात. तत्वनिष्ठ सेवक आणि दुसरें पुस्तक आसा आणि दुसरें पुस्तक आसा तांचेच काटेकणगां. फुडल्या सुवातेर आमचे उदय
उदय देशप्रभू आणि माचेरेवचे हांव मागता आमच्या वळेरेंतल्या फुडल्या लेखका कडेन तांणी माचयेच्या लागीं येवन रावचें. वळेरी तांकां पयलींच धाडिल्ली आसा, त्या खातीर तांकां आपले क्रमांक खबर आसात. तर हांव मागता मातशें येवचे वेळ टाळपा खातीर, वेळ सांबाळपा खातीर. उदय देशप्रभू साबार वर्सां सावन नेमाळ्यांनी दिसाळ्यांनी सातत्यान कथा लेखांचें लिखाण करपी सडेतोड विचारांचे निर्भीड लेखक. इंग्लीश, हिंदी आनी मराठी भासांतले साहित्य कोंकणीत अणकारीत करपाक तांचो व्हड वांटो आसा. तांणी महात्मा गांधी, शंतनुराव किर्लोस्कर, सिंधुताई सपकाळ हांची चरित्रां कोंकणीत केल्यात. ह्या खिणाक तांचे द्रविडी संस्कृतीचे लोकनायक करुणानिधी हे पुस्तक शणै प्रकाशना तर्फे उजवाडाक येता. रेमंड डिकुन्ना टाकोडे हे मंगळुरी मातयेंतले कवी, नाटककार, कादंबरीकार, कथाकार आणि कोंकणी मित्र. आमचो संदेश कन्नड पिगार पत्राचे संपादक. सुमार 35 वर्सां सावन कोंकणी, कन्नड, इंग्लीश आणि तुळू भासांनी बरयतात. बाण सोबाण कोंकणी दिवो कार्यक्रमाक सांगात दितात. साबार कवितांनी तांचे प्रस्तुतीकरण जालां. आयज तांचे 108 चारोळी हे चारोळेंचे पुस्तक, काळे पुस्तक उजवाडाक येता. विशाल खांडेपारकार खांडेपारकार कोंकणी साहित्य मळावेलो पेशान शिक्षक, पत्रकार, कवी, कथा अणकारपी, लिप्यांतर करपी आणि बरो एक समीक्षात्मक लिखाण करपी प्रतिभावंत तरणाटो लेखक. आता मेरेन तांची 10 पुस्तकां उजवाडाक आयल्यात. भांगरभूंय दिसाळ्यांतले उत्तम समीक्षात्मक लिखाण ते करतात. प्रकाशकांचे चरित्रात्मक लिखाण केल्ले कोंकणीतले पयले पुस्तक अभिसार आता ह्या खिणाक उजवाडाक येता. फुडले आमचे लेखक एकनाथ गांवकार. कोंकणी पत्रकारितेच्या मळावेलो लोक कलाकार, उत्तम सूत्रसंचालक, नाट्य कलाकार, परीक्षक, आयोजक आणि एक खडेगांठ पत्रकार. कोंकणी मराठी दिसाळ्यांनी तांणी पत्रकारिता केल्या. कथा, कविता, नाटक, नाटकुली या विशयांचे सातत्यान ते बरयतात. तांचे काव्यजल आणि बाल साहित्याचे 2 पुस्तकां उजवाडाक आयल्यात. आयज तांचे ह्या खिणाक कायदे हो काव्यजलो उजवाडाक येता. हांव मागता फुडल्या पुस्तकांचे प्रकाशन आमचे मुखेल मानेस्त गोविंद गावडेजी हांच्या हातान जावचे. मारुती नायक कारवारी मातयेंतलो कोंकणी काव्याचो ध्यास घेतिल्लो कवी. साबार काव्य संमेलनांनी तशेंच धारवाड, कारवार आकाशवाणीचेर तांच्यो कविता प्रकाशीत जाल्यात. दिसाळ्यांनी, मासिकांनी तांच्यो कथा, कविता उजवाडाक आयल्यात. वाचन, लेखन आणि पर्यटनाची विशेष आवड आशिल्ल्या ह्या प्रतिभावान कवीची सान्वी प्रकाशनाचे वतीन एका प्रेमविराच्यो कविता हो काव्यजलो उजवाडाक येता. रामदास नाईक व्यवसायान शिक्षक आशिल्ल्यान जिविताच्या मळार ज्ञानदानाचे महत्वाचे कार्य करतना भुरग्यां खातीर भुरग्यांकच तांणी साहित्याचो केंद्र बिंदू मानलो. तांचे चडशे नाटक, लिखाण, आप उलोवपां आणि बालनाट्यां ह्या बाल मनाचेर आसात. तांच्यो एकांकी खूब गाजल्यात. आयज हांगा तांची 2 पुस्तकां उजवाडाक येतात. सम्राटाचो सूड आणि गडगड्याची मोड. तशेंच आनी एक एकांकी संग्रह एकचार उजवाडाक येता. डॉक्टर सर्वानंद तुकाराम सावंत देसाय हांकां बेगीन हांव माचयेर आपयतां. सर्वोत्कृष्ट युवा कार्यकर्ते, समाजसेवी, लोकप्रशासन, समाजकार्य विशयांत उच्च पदवी, कवी, खबराकार. 25 वर्सां वेगवेगळ्या पत्रांचे खबराकार म्हणून वावर केला. उत्तम नाटककार आणि कलाकार. आपल्या साहित्य लिखाणांतल्यान ते प्रबोधनाचो उत्कृष्ट वावर करतात. आयज तांचे
विद्यार्थ्यांचे ह्या खिणाक क्रांती प्रकाशनाचे वतीन 7 पावलां गिन्याना कडेन हे भुरग्यां खातीर नाट्यरुपी संवादाचे पुस्तक उजवाडाक येता. फुडले सुवातेर अविनाश कुंकळकार कोंकणीतले एक नामनेचे कवी, नाटककार, कलाकार हांची साबार पुस्तकां आसात. त्या भायर ते सातत्यान दिसाळ्यांनी नेमाळ्यांनी आपले लिखाण करतात. हांव तांचे ह्या वेळाचेर 3 हे पुस्तक उजवाडाक येता. हालींच तांची 5 पुस्तकां उजवाडाक आयल्या आनी हे तांचे आयज 6वें पुस्तक. सुनील पालकार कोंकणीतले नामनेचे कवी आनी बरे ज्येश्ठ साहित्यीक. सदांच सातत्यान आपले लिखाण ते करतात आनी साहित्यीक कार्यावळींनी आपलो सहभाग दितात. ह्या वेळाचेर तांचे कोणाल्यो म्हश्यो कोणाल्यो उठा बश्यो हे पुस्तक उजवाडाक येता. मातशे जोरान ताळयो जावनी. दोतोर सुषमा अरूण कोंकणी खातीर पोटतिडकेन वावुरपी लेखिका. तांच्यो आयज ह्या खिणाक गजाली पोटसोर यांच्यो हे पुस्तक उजवाडाक येता. पुस्तकांचो ढीग पडला. सगळ्यांक देव बरें करूं. आशावादी प्रकाशन 2000 वर्सा स्थापन जाल्ल्या वल्लीबाब हांणी स्थापन केल्ल्या वल्लीबाब क्वाड्रूस हांणी स्थापन केल्ल्या तांच्या प्रकाशनान आयज मेरेन कितलींशींच पुस्तकां उजवाडाक हाडल्या. तंत्रयुगाच्या काळा कडेन योग्य ते ताळमेळ तांणी साधला आनी देखूनच साहित्याचें लिखाण तांणी प्रकाशीत पुस्तकां डिजिटल माध्यमांत कोंकणी मळाचेर ते हाडपाक लागल्यात. कोंकण वाठारांतल्या 4 राज्यांतल्या कवी लेखकांची मेळून आयज 5 पुस्तकां ते हांगा डिजिटल माध्यमान उजवाडाक हाडटात. एक मुद्दाम नोंद करता, ही पुस्तकां पयलीं उजवाडाक आयल्यात पूण तांचे डिजिटल स्वरुपांत ती आयज हांगा तांचें उक्तावण जाता. वल्ली काड्रूस हांचें पडसाद वैचारीक लेखनाचें पुस्तक आतां हांगा उजवाडाक येता. दुसरे RS भास्कर. हांव मागतां लेखकान आसत जाल्यार हांगा येवचें. RS भास्कर केरळ वाठारांतले नामनेचे ज्येश्ठ साहित्यीक, साहित्य अकादमी पुरस्कार जैतिवंत कवी, कथाकार. तांचे सत्यकामा हे कवितेचे पुस्तक आयज डिजिटल माध्यमान उजवाडाक येता. प्रकाश नायक कोंकणीतले नामनेचे ज्येष्ठ कवी, लेखनकार आणि खडेगांठ वावुरपी. तांचे ताम सुर्या हो काव्य झलो आयज डिजिटल माध्यमान उजवाडाक येता. प्रसन्न निड्डोडी मुंबई वाठारांत रावन कोंकणी संस्कृताय
सांबाळपी आणि कोंकणी साहित्य रचपी साहित्यीक तांचे पुस्तक आपलो परकी हो कविता संग्रह आयज डिजिटल माध्यमान उजवाडाक येता. सरस्वती नाईक गोंयची एक नामनेची कवियत्री, जिणेची गुणां गोपितां काव्यांतल्यान व्यक्त करपी कवियत्री. आयज हांगा ते उपस्थित ना तरी तांचें पुस्तक माई हे कवितेचें पुस्तक डिजिटल माध्यमान उजवाडाक येता. आता हांगा उजवाडाचो अंक हे लुईस रॉड्रिग्स हांणी मालवणाचेर खाशेलो अंक संपादीत केला. तो हांगा उजवाडाक हाडटात. तर हांगा पुस्तकांचो प्रकाशन सुवाळो हांगा सोंपता. कोंकणी साहित्यांत आज 25-26 पुस्तकांची भर पडिल्ली आसा आनी कोंकणी म्हाका दिसता साहित्य अधिवेशनांतली एक इतिहासीक घडणूक जावन आसा. तर हांव सगळ्यांक मानेस्तांक देव बरें करूं म्हणटा आनी तुमकांय बी सगळ्यांक दिनवास. आज आमच्या मालवणचं भाग्य असा की असे सगळे लेखक आमच्या मालवणात येयले आहेत आणि त्यांची पुस्तकं आहे सगळ्यांची प्रकाशित झाली आहेत. ह्या सगळ्या कलाकारांका सगळ्या लेखकांका उदंड आयुष्य लाभो आणि अशीच लेखणी त्यांच्या हातून होत राहो अशी मी ईश्वरचरणी प्रार्थना करते. आणि आत्ताचे जे होणारे अध्यक्ष आहेत ते अरुण उभेकर हेंका मी आपले 4 शब्द बोलायसाठी बोलवते. वेदीचेर आशिल्ले गोंयचे मुख्यमंत्री श्री प्रमोद सावंत आणि सांस्कृतिक मंत्री गावडे आणि इतर अधिकारी आणि फुडले बशिल्ले कोंकणी प्रेमी. आज म्हाका दिसता काल सकाळी हांव विचार करतना ते गांवांत अरे बाबा प्रोग्राम कसो जातलो. एकदम खूब पावस पडटालो. आयचे वातावरण तुम्ही पळयल्यार इतलें बरें दिसता. कारण कितकें म्हळ्यार 2 राम लक्ष्मण हांगा धनुर्धारी जावन आसात. ते शेट्टी मुखार वरुण राय खंय राबलो ना गेलो. आमचो कार्यक्रम सुंदर रितीन जावच्याक आमकां मस्त सहाय दिला. आमगेले सगळे लोकांक हांव पयले नमस्कार करता आणि आयचे भाशण तुमकां ऑलरेडी प्रिंटेड दिला. तसोच म्हजें जें भाशण आसा तें आज हांगा घडिल्ले घटनावळीचेरच उलयता. नाल्यार बरी तें भाशण वाचूं म्हळ्यार इट बिकम्स मियर मॅकॅनीक. ताचे पेक्षा हांव उलयल्यार बरें दिसता. आमचे कोंकणीची अस्मिताय बद्दल 1-2 पोएटीक लायन्स हांव म्हणटा. जय कोंकणी वर कोंकणी माय भास कोंकणी अस्मिताय ती
म्हगेली मोत्यांची खणी. म्हजी भास जी आसा ती मोत्यांची खणी कोंकणीतून, ती एक वैशिष्ट्य पळयतात आमी. आनी दोगो जाण मंत्री जे आसात तांणी सांगिल्ले की म्हत्वाचे विशय जे आसात ते कोंकणीचे अस्मितायेचेरच आसात. ही अस्मिताय म्हळ्यार कितले नमुन्यार खंयच्या खंयच्या रूपान भायर पडटा. इवन शपथ घेतना सुद्दां आपण कोंकणी घेवपाक म्हणलें की जागृताय ते संसद उरो अथवा एक आमदार उरो तांकां येता. ही दिस इज आमची अस्मिताय. म्हाका 2012 न्यू जर्सींत म्हाका कीनोट एड्रेस दिवचे बद्दल आपयल्ले. त्या वेळार म्हाका 20 मिनीट दिलेली थंय. हांव कोंकणीत उलयलो. म्हजे नंतर फेमस डायरेक्टर श्याम बेनेगल हाजें भाशण आशिल्लें. डिस्कवरी ऑफ इंडियाचेर ताणें हें सिरियल केल्लें भारत की एक खोज. तो म्हजे लागीं बशिल्लो. तो म्हणालो उबयकर तूं काल तुजें 20 मिनीट भाशण केलां, म्हाका कोंकणीत उलोवचें साधना कितें करचें. म्हणून इंग्लीश उलोवच्या सुद्दां म्हाका मर्याद दिसता. हें कोंकणी सेक्शन सुमार 2-2.5 लोक ऑल लर्नेड फ्रॉम ऑल ओवर नॉर्थ अमेरिका. हांव सांगलें सर तुमी करा, सूर करा. आपण सूर करता म्हणजे इंग्लिशान सूर केलें. पण ताणें ताचे नंतर स्विच ओवर टू कोंकणी. इतली सुंदर कोंकणी उलयली. तागेलें भाशण जालें तर मदल्या घेवन म्हणालो अरे सूर केल्लें खरें म्हाका गोतू ना तें कोंकणी कशी आयली म्हणून सांगलें. दॅट इज अस्मिता. म्हणजे कोंकणीची शक्ती इट इज इन अवर ब्लड. आज म्हाका पयलें पळयलें हांवें गावडे सरान, गोविंद गावडे. तांणी म्हाका पळयलें आनी म्हाजे पांय हात लायले. संस्कृती कोंकणी संस्कृतीची जी एक सौजन्यशीलता कोंकणीतूच आसा तें म्हाका पटलें मनाक. तितलें न्ही तांचे मिसेस हांव मुखार बसला थंय. सर तांकां सांगलें गावडे सराक तुमी कुमटात येवपा. आय एम फ्रॉम कुमटा. आनी तुमी येता उरता की कशी. ते म्हणाले येता उरतात. कारण कितें म्हण म्हाजी बायल थंय कुमटा म्हाळसा नारायण देवस्थानाची डिवोटी. कोणाक दिसता एक बायलेक समाधान करना जाल्यार जायना त्या दिसांक. ताची ताची सांगेडा गोवा सुद्दां वचपाक पडटा. वेदर यू लायक इट ऑर नॉट. तें एक आमच्या संस्कृतीची अनेक उदाहरण दिता. आज म्हाका सांगता खुशी दिसता की हांव एक सान गांवचो. यू वील वंडर आय एम फ्रॉम कुमटा, व्हेरी स्मॉल टावन. नाजाल्यार कुमटा फेमस आसा तशी सुमार इतली हाका. आमी थंय कोंकणी स्थापन केली 1989 कोंकणी परिशद. आनी ताजे नंतर आमी खूब काम केलें. अखिल भारत कर्नाटक कोंकणी संमेलन पयले पंथा ऑल ओवर आमचे कोंकणी प्रदेश जे आसा थंयच्यान आमी केले. बॉम्बे, केरळा, महाराष्ट्रा आनी सगळे कर्नाटका, गोवा. ते इट वॉज एक सक्सेसफूल. बरे रितीन सगळे आनी लोक मस्त आवडले. हांगा सगळे मेन अतिथी सगळे आयिल्ले. आमचे मुखार बशिल्ले मस्त लोक आमगे संमेलनाक आयला ते कुमटा. आमगेले मुख्यमंत्री गेले भाशण आयकून म्हाका मस्त खुशी जाली की तांणी आमचे कोंकणीची खंयचेय कॉज खंयचो उद्देश उरो आपूण ताजे मागचे आसा म्हण धैर्य दिला. आनी हे आमकां खुशीच खबर. आनी म्हाका खात्री आसा की आनी 1-2 वर्सां भितर कोंकणी भवन पणजीत निर्माण जातलें आनी ते कार्यरुपाक हाडटले. तांचे विश्वास आनी तांगेले दृढ निश्चय पळोवन म्हाका खुशी जाली.
तशीच आमगेले गावडे सराला हांव एक विनंती करता, सांस्कृतीक मंत्री तुमी आसात, कोंकणीत मस्ती सांस्कृतीक कला आसा, ताचे एक्सप्रेशन विंगड विंगड रुपाचेर जाता आनी ताचे बद्दल तुमची कितली साध्य आसा तितले सहकार तुमी आमकां दिवका. मुखावेले 2-2.5 वर्स मगल कार्यावधींत आमी खूब इतले केरळा आदमगले काम थोडं कमी केला हुशारणीन की फुडले अधिवेशन केरळात म्हणून डिक्लेअर करता लागले बिफोर इट वॉज पास बाय दी कमिटी आणि ताजे एप्रुवल सुद्धा दिलें आमकां चीफ मिनिस्टरान केरळात करया म्हण बदल तांणी धैर्य दिला म्हणल्यार आमकां फायनान्शियली आमकां प्रॉब्लेम येच ना. तेन्ना चीफ मिनिस्टरान दिला आश्वासन आमकां भंय ना. असले आमचे मंत्री कोंकणीचे सो नायस, सो डियर अँड व्हेरी फर्म डिसिजन असे तसले लोक जे आसात आमकां खुशी जाता की आमगे कोंकणीचो हो रथ मुखार व्हरच्याक आमकां कांय त्रास ना. एक ना एक तरेन आमी बरे रितीन करता, हाज्या पेक्षा बरें करता. आमचो काल रात्री जेवतना एक आमचो संबंदी म्हणालो, अरे आपण काश्मीर गेल्लो, ते दाल सरोवराचेर फिरतना ते हाऊस बोट घेतले पळयताले. हाऊस बोटांत तुमी खंयचे म्हणा ते कोंकणी, अरे तुका कोंकणी कळटा? हय म्हाका कोंकणी कळटा. अशी आमकां कोंकणी जी आसा खंय गेलेली आसा एवरीवेअर इट इज देयर. काश्मीर वता तुमी खंयच्यानय वता ते कोंकणी उलयतले मनीस मेळटा. हें आयकून आमकां खुशी जाता की आमचो हेर फुलता. कोंकणी विशयांत अर्दांत गुगल ट्रान्सलेशनाचें जे एक डिक्लेरेशन आयलां ताजे की आमकां कोंकणी भाशेक जास्ती जास्त उदरगती जातली. कोंकणी ट्रान्सलेटर करतना लोकांक चान्स नासता तांचे. ते खातीर आमचे युवा कवी आनी इतरे मालगड कवी सुद्दां कोंकणीक जास्तीत जास्त ट्रान्सलेशन हाडटा. हांवें ऑलरेडी स्टार्ट केला. मस्त लोकांनी खूब कोंकणी ट्रान्सलेशन बूक हाडला, कादंबरी कथा इत्यादी. मुखार आनी जास्त व्हरता. आमकां तरणाट्यांक एक अपील करता की तुमी जास्तीत जास्त कोंकणी कार्यक्रमांत भाग घेवचे आनी कोंकणीचे रथ मुखार व्हरच्याक तुमी सर्वांनी आमी मेळ्ळी प्रयत्न करया आनी ताजे यशस्वी करून दाखोवया म्हणून तुमचे मागत 2 शब्द समाप्त. आता या कार्यक्रमाची सांगता झालेली असा तेव्हा आभार प्रदर्शनासाठी आणि हो कार्यक्रम पुढे नेण्याकरता मी बोलवत आहे आमच्या संस्थेचे हर हुन्नर व्यक्तिमत्व असलेले गौरीश वेर्णेकर. माथेर आशिल्ले माननीय मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत सर, आमचे खेळ आणि सांस्कृतिक मंत्री गोविंद गावडे सर आणि आमचे मालवणचे आमदार वैभव नाईक, महेश कांदळकर नगराध्यक्ष, तसेच ज्ञानपीठ विजेते दामोदर मावजो सर, या 32व्या अधिवेशनाचे अध्यक्ष अरुण उभयकर सर आणि ज्या अध्यक्षतेखाली ही 4 वर्सां आम्ही प्रचारलात ती आमची हुशार आहे. तर रोजारियो पिंटो आमचे येवकार अध्यक्ष, हांव आभार प्रदर्शनाक रावलां पूण एक बारीकशी एक गजाल हांगा रावन गेली ती करता मुख्यमंत्र्याचे परमिशन घेवन. केरळ कोंकणी अकादमी तर्फे तांची सगळी टीम कृष्णा आणि त्याचे सांगाती चंद्रबाबू नायडू, चंद्रबाबू शेट्टी हांगा आयिल्ले आसात. तेणी मुख्यमंत्र्याक एक आयज केरळ सरकार आमचो मुखाल्ली जी अधिवेशन जे आसा ते केरळा घडटलें ह्याची उमळशीक घेवन ते आज हांगा मुख्यमंत्र्याची एक बारीकशी तांकां भेट वस्तू दिवन एक विश करपाक सोदतात आनी तांचो भोवमान करपाक सोदतात. हांव मागतां तेणी माचेर येवचें. सगळ्यांनी ताळ्यांनी येवंक तांकां येवकार दिवचो. केरळचे कोंकणी अकादमीचे अध्यक्ष श्री कृष्णा आणि सचिव चंद्रबाबू शेट्टी आणि त्यांची टीम. सगळ्या केरळकारांक उमेद जाला
की मुखाल्ले जे साहित्य संमेलन जे आसा 25वें तें केरळाक घडटलें आनी मुख्यमंत्र्यान तांकां ग्वाही दिल्ली आसा की तें एक बरे पद्दतीन हांगा जातलें म्हणून. देव बरें करूं सगळ्यांक. हांगा ह्या 32वें अधिवेशन ज्या उतरामुळे हांगा जालें तें आज माटवा म्हाका दिसना, पूण तांची जिद्द आशिल्ली की तेणे आमच्या जनरल बॉडीक एक उतर घातलें की हें 32वें अधिवेशन मालवणा करचें. तें म्हणल्यार भौमानेस्त स्वातंत्र्य सैनीक नागेश करमली सर. हांव नागेश करमली सराक अभिवादन करता की तांच्या एक हट्टापायी हें संमेलन जें आसा, ज्या जाग्यार कोंकणीचो आमचो व्हडलोसो लिंक नाशिल्लो, फक्त रुजारियो सोडून तांच्या हट्टापायी तें आमी हांगा मालवणाक 2019 व्हेलें. आनी आयच्या ह्या माटवाक नागेश करमली सराक याद करपाकच जाय की तांच्या उमेदीक लागून तांची एक लास्ट उतर आशिल्लें की आपूण हांगा येतलो आनी हें संमेलन घडटलो. पूण कांय तांची प्रकृती बिगडली काय कितें खबर ना, पूण हांगा माटवाक कांय दिसना म्हाका तें. पूण तेणी काल सुद्दां फोन केल्लो की आपूण येता म्हूण. आयज ह्या सुवाळ्याक खास करून प्रमोद सावंत सर हांगा आयले. आमकां जाय तो तेंको दिलो, सगळो फायनान्शियली तेंको दिलोच, पूण एक मानसीक आधार म्हण आसता कोंकणीच्या बाबतींत, आनी तो आधार दिवन मुखाल्ली जे आपल्याक काम करपाची शक्ती दाखयात ह्या कोंकणी भितर, हें उतर दिवपी डॉक्टर प्रमोद सावंत तांणी हांगा आयले. त्या खातीर तांकां खूब देव बरें करूं म्हणटा. खास करून मुख्यमंत्री म्हणल्यार आमकां गोंयाक व्हडली भंय ना. मुख्यमंत्री कसो आसता हें आमकां महाराष्ट्रा येतरे कळ्ळें, मालवणा येतरे कळ्ळें. आमकां मुख्यमंत्र्याच्या कॅबिनाक आमी अशें डायरेक्ट दार खोटन नासतना वचपाक शकतात. गोविंद गावडे सरा मेळटा आसतना आमी आपलेपणान मेळटात. पूण हांगा हें दिसता तुमकां वेरिगेटर्स हें तें हें सगळें मुख्यमंत्री म्हणटा तो कसो सुरक्षेचो साधन आसता हें आमकां आज हांगा दाखयन दिलें, महाराष्ट्रान दाखयन दिलें, जेजो आमकां गोंयाक व्हडलें दिसता, भंयच दिसता. हांव बरे पद्दतीन हो कार्यक्रम जालो त्या खातीर देव बरें करूं म्हणटा. आनी तुमी सर मुद्दाम हांगा आयले, आमचे सगळ्यांचे सत्कार सुवाळे केले. एक अभिमानाचो तुमचो कोंकणीचो अभिमान तुमच्या उतरांनी तुमी दाखयलो. त्या खातीर KG to PG पर्यंत जी कोंकणीची जें मिशन तुमी घेतलां तेका कोंकणी परिशद सदां सातत्यान तुमचे बरोबर आसतली. तशेंच युनिवर्सिटीचे आज पेपर सोंपतात आनी फाल्यां आज सांजे पर्यंत भुरगीं येतलीं आनी हो माटो सांजे पर्यंत भरिल्लो आसतलो हेंय म्हाका खबर आसा. तर दुसरे सुवातेर हांव सांगता, गोविंद गावडे सरान हांगा येवन ज्या पद्दतीन कोंकणीचो अभिमान आमकां सांगलो आनी वेगवेगळ्या राज्यांनी वतरी कोंकणीचो जो स्वाभिमान आमी मिरोवपाक जाय ही गजाल ह्या परिशदेच्या माटवा सांगली. तांकांय हांव देव बरें करूं म्हणटा. तांचें एक उतर सदांच याद उरतलें ह्या माटवाक, तें म्हणल्यार दार इंग्लिशाचें आसूं, खिडकी इंग्लिशाची आसूं, पूण दोळे तुमचे भायर पळोवपी कोंकणींतल्यान दवरात. हें उतर आज सगळे जाण घेवन वतले अशें म्हाका दिसता. खास करून वैभव नायक आमदार सर हांगा येवन एक बरें वेगळें आशिर्वचन दिलें. तशेंच महेश कांदळकर सर ताणें बी एक आशिर्वचन दिलें. त्या खातीर हांव तांकां देव बरें करूं म्हणटा. पयली सुवातेक हांव विसरलो, हांवें म्हणिल्लें म्हागेल्या उतरांतल्यानच हांव हांगा सन्मान चिन्ह भेटयतलो. हांव पयली सुवातेक उशा राणे कडेन मागता की आमचे एक प्रेमाचे पतीक आमच्या मुख्यमंत्र्याक भेटवण करची. आयच्या संमेलनाचें सन्मान चिन्ह आमी दितात. तेच बरोबर खास करून मालवणी आंबे खास करून आमच्या रुजारियो बाबान मुख्यमंत्र्याक भेट दिला. हापूस आंबे तांचे देव बरें करून सगळ्यांनी टाळ्यांनी येवकार दितो सगळ्यांनी. तशेंच आमचे गोविंद गावडे सरा कडेन हांव उशा राणे कडेन मागता, गोविंद गावडे सरा कडेन आमचे प्रेमाचें स्मृतिचिन्ह आयच्या संमेलनाचें भेटोवचें. आयज आंब्याची पेटी भरपूर हाडली आसात.
तर फुडले सुवातेक वैभवजी नाईक हांकांय बी आमी एक सन्मान चिन्ह भेटयतात. आमचे तुमचे मालवणचे लाडके आमदार यांच्या स्वागतान आमची उतरां फुलल्यात. तशेंच दामोदर मावजो सर इतली त्रास काडून हांगा येवन हांगा कोंकणीचे ज्या ज्या जाग्यार उत्सव आसता थंय आपल्याले उपस्थिती लावपाकच जाय. संमेलन आनी अधिवेशन आपण केन्नाच आयुश्यांत चुकोवपा ना. ही वाक्य घेवन आपले सगळे कार्यक्रम सोंपयन हांगा येवन आपले हे कार्यक्रम सोंपोवपी म्हळ्यार 32वें अधिवेशन सोंपोवपी हांव देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच महेश कांदळगांवकर नगराध्यक्ष तांची एक नव्यान वळख जाली. हांव मागता अरुण उबयकरा कडल्यान की ताणें तेंचो भोवमान करचो. फुडले अध्यक्ष आमचे महेश कांदळगांवकरान खूब आमकां मदत केली ह्या हो वावर सगळो तडीक व्हरपाक. तशेंच आमचे रुजारियो पिंटो ताकाय एक सन्मान चिन्ह आमी भेटयतात परिशदे तर्फे. हांव मागता उशा राणे कडेन की ताणें आमच्या रुजारियो बाबाक एक सन्मान चिन्ह भेटोवचें. पळय मालवणी जोक केलो त्यांचीच पेटी तेंकांच कळ्ळी. ताका म्हणटा मालवणी विनोद. तर देव बरें करूं रुजारियो बाब. तशेंच आमचे अरुण उबयकर सर जे 32वें अधिवेशनाचो राज्याभिषेक आतांच जाला आनी आतां मुखाल्ली 2 वर्सां ते परिशदेचे राज्य कारभार चलयतले अशें अरुण उबयकर सर हांगासर तांकां भोवमान करचो असो मुख्यमंत्र्या कडेन मागता की ताणें आयच्या दिसाचें स्मृती चिन्ह घेवचें आनीक मालवणचे आंबे स्विकारचे. तर आभार प्रदर्शनाचो हो कार्यावळ सोंपता हांगा. पूण फक्त हांव इतलें नांव घेता की आभार प्रदर्शन करता आसतना ह्या थोड्या लोकांक विसरपाक जायना. ते म्हणल्यार सेवांगणाचो हो इतलोय जो वाठार आमकां दिला तेंचे पदाधिकारी. तशेंच कदंबा बस मंडळ मुख्यमंत्र्यान ज्या पद्दतीन आमकां सवलती दिलात ते शिक्षण संचालनालय जेणे आमकां ऑन ड्युटी लीव दिली ह्या हेतून तातूंत उदय गांवकाराचो खूब मदत आसा. विदीन 2 दिसां भितर ते सँक्शन करून हाडून आमकां तें दिलें. तांचेय बी हांव आदार म्हणटा की शिक्षण मुख्याध्यापक जे कोण वांटो आसात तांचे कोंकणी भाशा मंडळ गोवा कोंकणी अकादमी आनीक हेर बार्देस कोंकणी अकादमी खूब संस्थेचे पदाधिकारी हांगा आसात. केरळ कोंकणी अकादमीचे आसा, कर्नाटका कोंकणी अकादमीचे आसात. खास करून विश्व कोंकणी केंद्राचे थोडे लोक दिसतात. खास करून सांगप म्हळ्यार राजहंस एक गजाल मुद्दम सांगता सर. ती गजाल कळपाकच जाय. आयज जरी आमी नवीन वास्तूक आसात तर पयलीं जी 15 वर्सां ज्या वास्तूक आमी काडली त्या म्हणल्यार राजहंसाचे आमचे प्रभाकर भिडे सर एक कोंकणी मनाचे कोंकणी काळजाचे मनशान आमकां आश्रय दिलो. ते न चुकता ह्या संमेलनाक दर वर्सा आसता तांचो ह्या खेपे स्टॉल ना पूण दर चुकता आसा तेंचे हांव आभार मानता की तेणें आपली उपस्थिती दाखयली. तशेंच वेगवेगळ्या संस्थाचे लोक युनिव्हर्सिटी आनीक खास करून मिडिया जे मिडियान हांगा आमकां कवर केलें मालवणच्या मिडियाची खरीच तोखणाय करपा जाय. एक फावटी पत्रकार परिशद म्हणटा ती कितें हें मालवणा येवन शिकचें की पत्रकार परिशद घेतली रे घेतली अशें सगळे मोटरसायकलीन सगळे गँग येताली 30-40 लोकांची म्हळ्यार टायम टू टायम. म्हळ्यार पत्रकार परिशद आमी मालवणाक सगळे मालवणच्या पत्रकाराचें अभिनंदन करता. तांणी बरी कवरेज दिली. गोंयच्या पत्रकारांक तर आमकां खूब कवरेज दिलीच पूण मालवणच्या पत्रकारांतल्यान मराठींतल्यान खूब तरेची आमकां कवरेज मेळ्ळी. तांची प्रुडंट मिडिया प्लस मागीर आमची गोंयची मिडिया डिजिटल मिडिया खास करून पलाश अग्नी हांगच्यान लायव्ह हें प्रसारण करता ताचेय आभार मानता. तुमी सगळ्यांनी पलाशा खातीर ताळी मारची. पलाश हांगा बशिल्लो आसा. आमच्या कोंकणीचो एक वेगळोच आविश्कार आमकां तो घर बसल्या दाखयता. तशेंच सांगप म्हणल्यार जे सगळे पत्रकार बंधू हांगा आयिल्ले आसात वेगवेगळ्या पेपराचे तेंचेय आभार मानता. आनीक 3 मॅगझिनां जेचो उल्लेख म्हाका करूंकूच जाय ते म्हणल्यार एक उजवाड मॅगझीन जे तुमकां वाटला, दुसरें बिंब मॅगझीन जे तुमकां सगळ्यांक पावला आनी ते तिसरें म्हणल्यार आमकां
भांगर भूंय हो पेपर आज जवळजवळ 1000 पेपर सगळं 1000 कॉपीज तेणे आज धाडून दिल्यो पयली बसीचेर तांकां. म्हाका दिसता बिंब मॅगझीन पावली ना म्हण फाटल्यान हात दाखयतात, पण बिंब मॅगझीन आसा सगळ्या थंय वाटपाक आसा, सगळ्यांक पावयल्लें आसा. मातशें लेट आयलां पूण पावतलें सगळ्या कडेन. म्हणटकीर सगळ्याच वतीन तुमचे आभार मानता आनी ही उक्तावणाची कार्यावळ सोंपली हें तुमकां जाहीर करता. सगळ्यांक मना काळजांतल्यान देव बरें करूं.